The House unanimously resolves the government that the right of Munkars under the Goa Munkar Act 1975 be protected by expediting pending cases by preparing a fresh status report on such dwelling units occupied by Munkars since 1971, ensure traditional access to such residents and establish a monitoring mechanism to uphold the rights of Munkars, thus empowers them socially and economically. The resolution is before the House. Speaker sir, मुणकार म्हटल्या की सगळ्यांक खबर आहा व्हेरी सेन्सिटिव्ह इश्यू आणि गोंयान कितलीशीच वर्सां जाले मुणकारांचे हे इश्यू चालूच आहात आणि खंय तरी तांकां जस्टीस मेळना. पूण तेच्या पयलीं हांव आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर धन्यवाद म्हणटा, कारण जेन्ना तेंच्यांनी अनाउन्स केले की मुणकारां खातीर फास्ट ट्रॅक करतले आणि शेनवारचे सुद्दां मामलेदार अपॉयंट केले, तेन्ना म्हाका दिसता खुबशे पेंडींग केसीस आहात ते थोडेफार तेंचे क्लियरूय जाले. म्हणजे सांगूंक इतलेंच सुद्दां की पेडण्या तालुक्याचे 100च्या वयर केसीस क्लियर जाले मुणकाराचे, तेका लागून तेंचे धन्यवाद सगळ्यान पयलीं. आतां ह्यो रेझोल्युशन हाडपाचो हेतू जो आहा तो जेन्ना खुबशे लोक आहात ते मुणकार केस घालपाक वचनात. कारण कितें घालपाक वचनात ते कारण इतलेंच आसा की भाटकार जे आहात ते काही प्रमाणे थ्रेटन करतात, भंय घालतात. तूं जर केस घालशी जाल्यार तुका तुजेर डेमोलिशनाचेर घालतलो आनी कितें. जेन्ना आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान अनाउन्स केले मुणकार केस घाला फास्ट ट्रॅक करता म्हणून 3-4 म्हयन्या भितर करता म्हणून, जेन्ना आमी लॉयर्स अपॉयंट केले जेंकां फ्री ऑफ कॉस्ट तुमी घाला मुणकार केस घाला तुमच्या नांवार करून दिता. पूण जेन्ना तेंचे कडेन मिटिंगेक बसताले ते म्हाका इतलेंच सांगताले इतलीं वर्सां लोकांचे पेंडींग केसीस आहात ते जावंक ना आनी तुमी 3-4 म्हयन्यांनी कशें करतले. सो आमी एक्सप्लेनूय केलें, पूण ते म्हणूंक लागले बाबा रे नाका, कोण कित्याक आमी घातले आनी शिरकाले जर जावंक ना जाल्यार भाटकार रिवेंज घेतलो आमचेर. सो ह्यो भंय तेंच्या भितर निर्माण जाला. तेका लागून म्हाका दिसता 90% तरी केसीस आयज मेरेन मुणकार जे 90% आहा तेंचेर केसीस घालूंकूच वचनात. उदाहरण म्हाज्याच गांवांत म्हाजोच वाड्याचेर आख्खो गांव आहा तो मुणकार आहा, भाटकार कोण काय खबर ना, पूण सुशेगाद आसा घर न्हू आपले, कोण येतलो. पूण तेंचे भाटकाराच्या पिढयेन फुडली पिढयो जातले ते कितें विचार करतले आनी प्रॉपर्टीज कशे विकून उडयतले कळचें सुद्दां ना. कित्याक आयज सगळ्यांक खबर आहा प्रॉपर्टींचे रेट्स खंय पावल्यात आनी प्रॉपर्टी डायरेक्ट मुणकारा सकट विकूंक स्टार्ट केल्यात. भाटकारांचो दुसरो इशू आहा की ते वाट पळयतात मुणकाराचें केन्ना घर पडटा काय म्हणून. तांकां ते एनओसीक जेन्ना वयतात तेन्ना एनओसी दिवप ना. दुसरे काही भाटकार आसतात तेंचे डिस्प्यूट असतात फॅमिली भितर, तेका लागून तो एनओसी दिवंक शकना. वेरियस आहा थोडे भाटकार, हांव सगळेच भाटकार म्हणना, थोडे भाटकार जे आहात ते बरे भाटकार जे दितात एनओसी कोणाक, थोडे मोजकेच आहात ते. पूण आयज काल प्रॉपर्टीचे रेटी वाडले कारण फॉर एक्झाम्पल म्हाज्याच मतदारसंघात इतले धुमशाण जाल्ला रियल इस्टेटाचे, म्हणजे मुणकारूय पळयना कांय ना, डायरेक्ट काडटात प्रॉपर्टी दिवन उडयतात. सो म्हाका दिसता आनी एक तेंच्यांनी नवीन प्रयोग सुरवात केला. नवीन प्रयोग कोस्टल बेल्ट आसल्या कारणान CRZान कंप्लेनी घालूंक लागले भाटकार. म्हणजे आतां इतले वर्सां पिढ्यान ते मुणकार थंय रावतात, खंय तरी तेंच्यानी ग्राउंड+1 बांदला आसतले, 2 रूम भाड्याकूय दिले आसतले टुरिस्टीक प्लेस म्हणून, पूण तेचेरूय केस घालूंक इल्लिगल म्हणून. आतां म्हाका एक वायट दिसता जेन्ना एक म्हाज्या मतदारसंघात एक गांव आसा, थोड्यांक कळटलें खंय तो, एक गांव आसा आनी थंय एंटायर फिशींग कम्युनिटी आनी ते मुणकार. आतां तोच भाटकार एक प्लॉट विकता एका भायल्या मनशाक आनी तो व्हडलो टावर काडटा, परमिशन घेता टावराची, सारकें 5 स्टार हॉटेल, आनी सरावंडींग जी घरां मुणकारांची आहा तोच भाटकार तेंचेर CRZ कंप्लेनी घालता आनी CRZ वयता इन्स्पेक्शन करता. कित्याक कायदेशीर ते करतात. पूण म्हाजें इतलेंच म्हणणें आहा त्या हॉटेलाक CRZ एप्रुवल क्लियरन्स मेळ्ळें आनी त्या मुणकारांक बाबड्यांक ती नुस्तें विकतात वचून बाजारांत, पाटलो नुस्तें विकतात, तेंचे कडेन पयशे डेली कितें मेळटात ते पयशे, आनी ते पयशे तेंचें घर चलता. आनी कोर्टान जर केसी घालतले आनी केसी चलोवपाक पयशे खंयचे हाडटले, ह्यो विशय व्हेरी सिरियसली आहा. सो म्हाजें म्हणणें ह्या रेझोल्युशन प्रमाणे इतलेंच आसा, हें सिंपल करपाचें. सिंपल कशें करपाचें, एक सजेशन, तुमी तुमचें लिगल टीम आहा तुमी कशें बसयतले ते तुमी विचार करा. पूण हांव इतलेंच म्हणटात जेन्ना रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट तुजें आहा तेंच्यान तुमी तुमची एंटायर टीम आहा, कलेक्टर आहा, तुजो मामलेदार आहा, सगळे आहात, ह्यो जर कायदो हाडूं शकतात तुमी जाल्यार पळयात. कित्याक तुमी जर मामलेदाराक इन्स्ट्रक्ट करशात एक स्पेशल ह्यो आतां कायदो हाडून मामलेदाराक जर हे इन्स्ट्रक्ट करशात, मामलेदार तलाटी प्रत्येक पंचायतीन प्रत्येक तलाटी आहा जो सगळो रिपोर्ट तेंचे कडेन आसता, काय व्हडलेशें ना, सगळें तांकां खबर आसता, सर्वे नंबरा पासून सगळें खबर आसता. तलाट्याक फक्त अपॉयंट करपाचो एक स्पेशल टास्क टीम करपाची तेच्या वांगडा, आनी एंटायर
एंटायर विलेजीन जे जे मुणकार आसात तेंचे एक रिपोर्ट तयार करपाचो, इन्क्लुडींग एक्सेस, इन्क्लुडींग एन्सिस्टर पाथवे, मोटरेबल एक्सेस. कित्याक आयज पळयतात मुणकारांक जर कोण सीक पडलो जाल्यार ताका उखलून हाडचो पडटा, कित्याक रस्ते ना, कित्याक भाटकारांनी आडयल्यात. हे भानगडी चालू आहा. म्हणून ताका लागून एक्सेस इम्पॉर्टंट, व्हेहिकल वयता तशी एक्सेस जाय. दुसरे तेंचो रिपोर्ट तयार केलो आनी तो एंटायर रिपोर्ट मामलेदारा कडेन दिवंक शकतात. मामलेदारा कडेन दिलो जाल्यार मामलेदार त्या रिपोर्टा प्रमाणे जे डॉक्युमेंट्स पळयल्या, व्हडलेशे डॉक्युमेंट्स ना, कित्याक सगळ्यां कडेन लायटीचे उदकाचे सगळे डॉक्युमेंट आतां 71 पयलीं जर ते घर आसा, 71 सर्वे जाला, सर्वे प्लॅनारूय लागलेलो आसतलें घर तेचें, पूण ते 71 धरूनच रावं नाका. फाल्यां सगळे भाटकार कितें म्हणटले, 71 जे घर आहा तेच दितात, गव्हर्मेंटान तसो कायदो केला, 71 दिता तेचे करया. पूण तेचे जे भुरगीं आहात, जी तेंची भुरगीं, फॉर एग्जाम्पल एका घरान 4 चेडे आहात, 4 चेडे लग्न जाले, भुरगीं जाले, ते घरान रावूं शकना, सायडीक तेंच्यांनी दुसरी घरां बांदल्यात. नाल्यार भाटकार कितें म्हणटलो, 71चोच कायदो केला मरे तुमी, तेच नांवार करून दिया आनी हेचेर डेमोलिशन काडटलो. ते करूं नाका. तुज्या रिपोर्टाचेर जर तेचे सिबलिंग्स आहात ते घरांतले आनी सायडीक घरां बांदल्या, तो मागीर 81 बांदूंक, 91 बांदूंक, 2000 बांदूंक. हे मुद्दाम कित्याक सांगता, नाल्यार हांगासर मेन्शन केलें ते 71चेच करा अशें म्हणटा म्हणून तशें करूं नाकात. कित्याक जर ते घरान रावता, तो ते गांवांत रावन व्हडलो जाला, तेचे आवय बापूय थंय पिढ्यान पिढी जल्माक येयले जाल्यार तेचो हक्क थंय आहात, तो हक्क तांकां दिवकूच जाय. सो ह्यो रिपोर्ट सगळो जर मामलेदारान एकठांय करीत आनी एक तांकां जे मुणकार आहात तांकां तुमी ऑर्डर धाडून दिया पोस्टांतल्यान, तांकां आफया, एक सिंपल फॉर्मेट करा रेडी आनी तांकां सरळ सांगा, हे तुजे बाबा हे मुणकार, तूं इतली वर्सां रावता, ह्यो तुजो सनद घे आनी वच. हेतून कितें जातलें, बारीक सामान्य मनीस कोर्टान वचोंक शकना. आमी कितले जर कायद्या प्रमाणे गेले, मुणकार कायदे प्रमाणे कांयच जावचें ना. आयज प्रॉपर्टी हांव अजून सांगता, अजून तरी सुशेगाद आहात, बरे आहात सगळे जाण आख्या गोंयभर मुणकार, पूण मांद्रेच्यान सुरवात जाल्ली आहा. मुणकारा सकट प्रॉपर्टीज विकपाक सुरवात केल्ले आनी हे सगळे आख्या गोंयभर फुडें फुडें चालूच उरतले. ताका लागून सिंपल कायदो करा आनी मुणकाराच्या नांवार करून दिया तुमी. इजी वे. जावं शकना, जावं शकता, कित्याक जावं शकना. जर प्रत्येक मनशाक खबर आहा तो बाबा थंय रावता, इतली वर्सां पिढी तेचेर रावता, जाल्यार कित्याक ना रावपाक, करूं शकतात आमी. सो सिंपल वेन जर हे करीत आनी तांकां डायरेक्ट सनद हातीन दीत, हांव तुका सांगता आख्खे मुणकार बरें दिसता, रेव्हेन्यू मिनिस्टरूय कॉपरेट करता आनी म्हाका दिसता आख्खे गोंयचे मुणकार आहात ते आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक खूब मानतले. म्हणजे सदांच म्हणटा भाऊसाहेब बांदोडकरान त्या टायमार कूळ मुणकाराचे हे फुडें येयल्ले. आयज खरें गरज आहा करेक्शन करपाची, कित्याक प्रत्येक सगळे कायदे तुमी रेक्टिफाय केले, करेक्शन केले. सो ह्यो कित्याक ना करता, तोच कित्याक चालू आहा. हेतून खूब डावपेच जे पयशेकारां न्हू ते डावपेच सुरवात करतात आनी कशे बिल्डर लॉबी गो कशे पयशेकारांक दिवप प्रॉपर्टी ते तेंचे प्लॅनिंग चालू आसता आनी बारीक लोकां कडेन पयशे नासतात, हे लक्षांत घेवंक जाय. सो हे जर सिस्टम आमी घालीत म्हाका दिसता, आनी ते तूंच करूं शकता. हे कित्याक ऑपोजिशन सुद्दां म्हणटात तुका प्रेज करतात. ऑपोजिशन वेन्झी म्हणटा कितें, वेन्झी म्हणटा भाऊसाहेब बांदोड्यान तुजे कडेन कंपॅरिजन केला म्हणजे तूं हे करूं शकता, तो जर करूं शकता तूंय करूं शकता. वेन्झी सारको डायरेक्ट सांगूंक शकता ऑपोजिशन आसून, जाल्यार ते कित्याक जावं शकना. सो म्हाका दिसता ह्यो जर कायदो सिंपल करीत जाल्यार म्हाका ना तशें ना ते. सो हे सिंपल वेन करूं येता, तांकां सनद दिवन डायरेक्टली सनद दिया आनी काबार करात. दुसरे आतां थोडे म्हणटले कितें, अरे हे तो उलयता जाल्यार तो मुणकारांक बाकीचे तेंची प्रॉपर्टी कितें करतले. सो ते तुमी लक्षांत घेवचे. फॉर एग्जाम्पल उदाहरण दिता, जर 20,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आहा आनी तेचे जर घर थंय आहा आनी तो मुणकार, हे कायदो जर करीत जाल्यार तो प्लॉट तेच्या नांवार करून उडया. पूण तेची टेनन्सी जर तेचेर आहा ती टेनन्सी कंटिन्यू उरोवनी. नाल्यार भाटकार कितें म्हणटले, अरे बाबा हे मुणकार दिले सुटलो आपूण, ही प्रॉपर्टी आपली आता म्हणटले. हे करूंक दिवं नाका, परत त्रासान पडटले सगळे. कित्याक पिढ्यान पिढयो ते प्रॉपर्टीचेर तेंचेर उत्पन्न केल्ले आहा आनी तो हक्क तांकां मेळपाक जाय. सो स्पीकर सर, दुसरें म्हटल्यार फक्त भाटकार न्हू, देवस्थानाची जमणी आहा तेतूनय मुणकार आहात, ते कन्सिडर करूं ना, कोमनीदातांनूय आहात. सो हे सगळे कन्सिडर करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, हांव 2-3 उदाहरणां दिता. हे रेझोल्युशन कित्याक हाडचें पडलें आनी हे विचार कित्याक येयले ते. स्पीकर सर, म्हाजी एक स्टायल म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन, हांव कितें करता, एकटोच गाडी स्टार्ट मारता आनी वयता आनी कोणूय बारीक सादारणसो मनीस आहा पळय वळखीचो, हांव वळखता, हांव कोण बरें हें करता तेंगेर मुद्दाम वयता आनी दनपारचो अचानक जेवपाक वयता तेंगेर. ही म्हाजी मातशी एक डिफरंट स्टायल. आतां एक दीस हांवें गाडी स्टार्ट मारून गेलो, एक जाणटी बायल आहा म्हातारी, ती डेली जात्रेक फुलां विकता आनी हांव सगळे फुलां विकता तांकां कितें ना कितें हें करतात, पूण ती सदांच ब्लेसींग दिता आनी खूब बरी करताली म्हाका. सो एक दीस विचार येयलो तेंगेर या म्हणून. हांव तेंगेर गेलो. ते गेल्यार एक 60-70 स्क्वेअर मिटराचें घर, मातयेचें घर पोरणे. हांव भितर गेलो, म्हाका पळोवन ती आबूज जाली. आमदार येयलो न्हू,
आतां कोण बारीक मनशाच्या घरा कोण आमदार वयता केन्ना गेलो बोल्ला आई कशी आहा बरी आहा म्हणून जेवणाक जेवपाक कितें केलां काय म्हणलें ती भियाली कित्याक सवराक केल्ले हांवें म्हणलें वाट तूं म्हणलें सवराक तेणी सवराक वाडटा म्हणून भितर गेली आनी तो दार आसले ताका कापडां आसता पळय ते अशें धापलेले भितर दार ना न्हू सो हांवें जस्ट ती भितर गेले म्हळ्यार पळयलें पळय जाल्यार तेची रांदची कूड आहा न्हू ताका कापेत घातल्या आनी सायडीक चुट्टा लायल्या हांव ओग्गी बसलो परत येयलें जेवण हाडलें हांव जेयतालो हांवें म्हणलें तुजो प्रॉब्लम कितें आहा तें सांग काय ना रे बाबा आहा रे चल्ला रे म्हणून जाल्यार आहा चल सगळें चलता म्हणून हांवें म्हटलें पत्रे धाडून दिता म्हटलें थंय फाटल्यान पत्रे घाल म्हटलें आतां कितें कापेतीन हांसली म्हाका ती बाबा रे तुका कितें सांगतलो काय म्हणाल भाडकार आमकां हात लावंक दिना आपली पारेक फाटली आसली ती कोसळोन पडली शेजारचे कोण मदत करूंक सोदताले जाल्यार भाडकारान नोटीस धाडली आपणाक काय शिक्षण ना न्याय ना आपले कडेन पयशे ना आपूण फुलां विकता आनी जोडटा आनी खाता हांव ओग्गी जेयतालो आनी तिणी लास्टाक म्हाका कितें म्हटलें बाबा रे जाता जाल्यार हांवें ताका विचारलें बाबा ही मातयेचे सगळे हे आहा पळय तुका त्रास जायना पावसान म्हणून पावसान हे सगळें उदकान बुडटा जे बेड आहा आपली त्या बेडीचेर वयर चडटा आमी वयर रावतात म्हणजे आपले चेडूं आनी आपूण आनी थंयसर रातचे न्हिदतात उदीक भरले जाल्यार आनी सगळो चिखल जाता आयकता लास्ट तिणी एकूच म्हाका म्हटलें बाबा आपले एकूच हेल्प करूं शकता तूं हांवें म्हटलें कितें सोट कापार करता ना मुणकार एक 1975 जाला कळ्ळें तुका मुणकाराक 300 or 200 मेळटा म्युन्सिपालिटी 200 पंचायती एरिया 300 or 5 meter फ्रॉम द वॉल और पंचायत म्युन्सिपालिटी एरिया 2 meter फ्रॉम द वॉल एजिमेंटल रायट आसा तूं रावपाता मुणकाराक सगळें आसा अधिकार आसा फक्त मुणकाराक विकपा मेळना ऑलरेडी काय घे तुका हांव दिता स्पीकर सर जाणटेन म्हाका लास्ट बरं किसी फास्ट स्पीकर सर एकदा स्पीकर सर अपॉइंट करपाचो हांव काबार करता न्हू स्पीकर सर ती जाणटी म्हाका हांव जेयतालो ती जाणटेन म्हाका एकूच लास्ट कितें म्हटलें हांवें हेल्प मागली बाबा रे आपणाक जातालें हेल्प कर हांवें म्हटलें कितें आपणाक टॉयलेट ना टॉयलेट जातालें बांदून दी भाडकार काय एनओसी जाना आनी म्हणून लागले आपलें चेडूं वाडला 10वी कशे भशेन केल्या ती शिकयला पूण म्हणून लागले ते वाडलेले चेडूं आनी घरान टॉयलेट ना आनी त्या टायमाचेर तिणी तेन्ना सांगलें तेन्ना म्हाज्या दोळ्यान दूख भरलें कित्याक भरलें रिजन इतलेंच हांव ती त्रासान आहा तिचो प्रॉब्लम हांव दोळ्यान दूख येवंक ना वायट इतलें दिसलें हांव आमदार आनी थंय गेला आनी म्हाका ती कायद्यान हात बांदून घातल्यात आनी तिका हेल्प करूं शकना त्या दिसा हांव घरा गेला घरांतल्यान भायर सरोंक ना म्हणजे विचार अशे कशे रावूं शकतात आनी कशे अशे त्रास करूं शकतात कोणी हे विचार येता स्पीकर सर एक महिला बायल हितून कॉन्स्टिट्युन्सी 30 वर्सां जालीं लग्न जावन येयलें आनी त्या प्रॉपर्टी विशीं हांवें आमच्या चीफ मिनिस्टरा कडेन उलयलोलो ती रिवर्टच प्रॉपर्टी बरी व्हडली प्रॉपर्टी ती मुणकार थंय मुणकार केस चालूच आहा आतांच सांगतालो भायले येवन डायरेक्ट मुणकारा सकट विकताले न्हू ते मुणकार 2 घरां आहात भाडकारान खंय तरी भायलो हांगा गोंयांत रावना तेणी डायरेक्ट भायल्या मनशाक विकली प्रोजेक्ट काडपाक मुणकारा सकट विकली मुणकार केस चलता तरी विकून ताका कितें केलें तेणी डायरेक्ट पत्रे मारले चवशी वाटेंतल्यान पाथवे आहली गणपती विसर्जनाची ती बंद केली तिका भितर वचपाक प्रॉपर्टी दिनासले तेच्या घरान वचपाक दिनासले 30 वर्सां लग्न जावन थंय येयले तेचो मांव थंय रावला तेचो मांव जल्माक येयले तेचो बापूय जल्माक येयला जाल्यार थंयसर बाउन्सर धरून धमक्यो तांकां म्हाजे कडेन येवन थकले हांवें कलेक्टर सर मामल्या तिका हेल्प करा मागीर जेन्ना चवथ येयली चवथी वक्तार वाड्या वयले ते दुसरे सायडीच्या वाड्या वयले गणपती पायतात 50 गणपती रस्त्यार दवरले हांवें तेन्ना आमच्या चीफ मिनिस्टराक फोन केलो तेणी इमिजिएटली धाडले टीम धाडली पूण तेणी कितें केलें भायल्या मनशान कोर्टाची ऑर्डर दाखयली आनी ही कोर्टाची ऑर्डर कोणाकूच एक्सेस भितर ना म्हणून आतां खंयच्या बेजीसचेर तेणी घेतली हे इतलें आसतना देवाक खबर पूण ही बायल लास्टाक म्हाजे कडेन येवन थकली आनी एक दीस म्हाजे कडेन येवन कितें म्हणूंक लागली एक दीस येवन इतलेंच सांगलें तेणी की बाई आपूण थकले आपले कडेन पयशे आनीक ना आपले चेडे दोगूय वाडलेले आहात आनी आपणाक भंय दिसता कितें बरें वायट जायत तेंचे कित्याक बाउन्सर्स रातभर थंयसर आसतात आनी कितें करीत सांगोयना तेणी ते बिल्डरान तांकां 10 किलोमिटर भायर गांवच्या भायर धाकटो प्लॉट घेवन धाकटें घर बांदून दिलें म्हणजे ज्या गांवांत भुरगीं वयर सरलेलीं शिकलेलीं तेंचें गांव तेंचे कडल्यान काडून घेतलो हे कोणें काडून घेतलो कित्याक काडून घेतलो स्पीकर सर 2019 शिवोले ब्रिजाचेर एक व्हडलो एक्सिडंट जाता त्या एक्सिडंटान आवय बापूय आनी चेडो एक्सिडंटान मरतात सकाळी फुडें मिसाक वयतालीं
शिवोले ब्रिजार 19 आनी ताका एक चेडूं आहा ते मोर्जी गांवांत रावता. हांव डेप्युटी कलेक्टर मामलेदाराक सुद्दां तेंच्या घरा कडेन घेवन गेला. 60 स्क्वेअर मिटराचें घर, केस चलताले, बापूय चलयतालो केस. ते घराची परिस्थिती पळशीत जाल्यार ती तूं म्हणटलो ह्या घरांत कशें रावूं शकता काय म्हणून. कित्याक भाडकारान कॅमेराज लायले, तशे बाउन्सर्स दवरल्यात आनी सरळ सांगता तूं हें करशी जाल्यार हें करतलो म्हणून. राव सो तेका तेची परिस्थिती तेका भितर टॉयलेट ना, घर कोसळटा, दार मोडून पडले. दार मोडून म्हणजे आमी फोर्सफुली वचून दार तरी घालून दिले. सो हे दादागिरी चलता आसतना ते भुरगे आहा ते 35 वर्सांचे जाला. आतां प्रॉब्लम इतलो जाता ते कामाकूय वचूंक शकना आनी काय करूंक शकना, लग्नय जावं शकना. कित्याक लग्न जालें जाल्यार घरा भायर वयचें पडलें. कायदो कितें म्हणटा घरांत रावपाक जाय, ते लग्न जाल्या उपरांत तिका वयचें पडलें. दुसरें तेका प्रत्येक टायमार केसी कोर्टांत वयचें पडटा केसी हेका म्हणून कामाकूय वचूंक शकना. सो तुका खरें सांगपाचें इतलें वायट दिसता, दुख्ख दिसता. टॉयलेट ना, इतलें वाडलेल्या चेडवाक टॉयलेट ना. म्हाका लज दिसता सांगपाक ते कितें करता ते, आनी तुमकां लज दिसतली आयकपाक. ही परिस्थिती सारकी वायट जाल्ली आहा. स्पीकर सर, एक धनगर कम्युनिटी आहा, अजाप दिसतलें. धनगर म्हणजे केन्नाच्यान थंयसर रावता, 3 घरां आहात तुया गांवांत, तांकां लायट ना, उदीक ना. कित्याक भाडकारांनी एनओसी दिवंक ना. आनी इतलीं वर्सां लायट नासतना ती रावल्यात आनी ती भुरग्यांक व्हडली केल्यात, शिकयल्यात दिव्याचेर. जेन्ना हांव आमदार जालो तेन्ना हांवें हेल्प घेतलो डिपार्टमेंटाचो आनी कशा भशेन तांकां लायट दिली. ती बाबडी जाणटेली म्हणटा लायट येतली मरे, कित्याक अशेंच आमकां आश्वासनां दिता लायटूच दिना म्हणून. सो हें कित्याक जाता, भाडकार एनओसी दिना म्हणून. स्पीकर सर, आयज आमी हांगासर 40 आमदार हांगासर आहात आनी म्हाका दिसता 40 आमदार आसतना मेजॉरिटी मुणकाराक वोट करतात आनी मुणकारूच जिखोवन दितात मेजॉरिटी आमदारांक. आनी म्हाका दिसता आयज आमकां गरज आहा, कित्याक आमी पळयतात 5 वर्सांनी एकदां आमी पायरे झरयतात वोटरांचे आनी ते मागीर हेच मुणकार आनी टेनन्सीचे मॅटर घेवन आमची ऑफिसांचे पायरे झरयतात. आयज आमकां गरज आहा सरकाराक तेंच्या पांया कडेन वचपाक, तांकां डायरेक्ट सनद दिवपाची आनी नांवार करून उडोवपाची. हे केसी बीसी काय नाका. कित्याक गरिबां कडेन खंयचे पयशे येतले केसी झगडपाक? हे जावंक शकना. हे खंय तरी कायदो चेंज करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर स्वामित्व योजना ह्यो एक आख्ख्या इंडियेभर हाडटा. खरेंच वालोर. कित्याक स्वामित्व योजना करप म्हणजे कितें? म्हणजे जे जमनीक आपूण कसयताले आनी तेंच्या नांवार आसले पूण रेकॉर्ड खंयच ना, तो रेकॉर्ड तेच्या नांवार हाडपाचो आनी तांकां कार्ड दिवपाचें, ही तुजी जमीन म्हणून. हे जर तो थंयसर आख्खे इंडियेचें करूं शकता जाल्यार मुणकारा खातीर आमी गोंयांत कित्याक करूं शकना? आमी कसले कार्ड करया सनदाचे, हे तुजे मुणकार चल तूं जालें डिक्लेअर केलें. आमी कित्याक करूं शकना? आमी करूं शकता. म्हाका दिसता हे जर करीत जाल्यार ह्यो इतिहास जातलो आख्ख्या देशभर. आमी घरा सकयली जमीन तांकां दितात, घर तेंचेच. सरकार ते घरा कडल्यान घराचेर हाऊस टॅक्स घेता, उदकाची बिलां घेता, लायटीची बिलां घेता आनी अजुनूय आमी सगळे जमनी तेंच्या नांवार करनात. गोंया मुक्त जाले 60 वर्सां वयर जाले गोंय मुक्त जावन, जाल्यार आयज मेरेन मुणकार मुक्त जावंक ना. म्हणजे ते आयज मेरेन गुलामीत करतात. म्हणून रिक्वेस्ट करता आमच्या ऑनरेबल रेव्हेन्यू मिनिस्टराक, तशेंच आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की मुणकारां मुक्त करा. हे त्रास हॅरेसमेंट जाता तो मुक्त करा. कित्याक आयज परत सांगता तुमकां, बिल्डर लॉबी, हे इन्व्हेस्टर अशे येयल्यात सारके ना. आतां मुणकारांक सोंपयतले, मागीर टेनंटांक सोंपयतले. ते काय पळयनात. ते समज भायले स्टेटी आहात, येयले गुंडा घेतले, मारले, काडले भायर म्हणून अशी परिस्थिती आहा. स्पीकर सर, तेका लागून एक रिक्वेस्ट तुमकां लास्ट, हे खंय तरी तुमी ह्यो कायदो असो इजी वे हाडा जेणे करून तांकां मुणकारांक हक्क तेंचो मेळटलो. धन्यवाद. Requesting all the members to please give your suggestions. Honorable member has already conveyed the sentiments and I think everybody is aligned with the same sentiments. So please finish in 1 minute. Speaker sir, आमचे कलीग बाबजी धारोलकरान जे प्रायवेट मेंबर रेजोल्यूशन घातला आनी तो जे कितलोसो वेळ तेणी जे डिटेल्स सांगला, हे प्रत्येक मतदारसंघान सेम इश्यू आसा. आमी पळयता की मुणकार ज्यो केसी आसता त्यो टायम बाउंड डिस्पोज जावपाची गरज आसा. आमी पळयता खुबदां की एक फॅमिली आसता, फॅमिली वाडलेली आसता मुणकाराची, ते जेन्ना घर रिपेर करपाक सोदता तेन्ना मुणकार तांकां, भाडकार तांकां त्रास करपाचो प्रयत्न करता. आनी तांकां समज जर एक सेवरेज कनेक्शन घेवपा जाय, तांकां एक वॉटर कनेक्शन घेवपा जाय, भाडकार तांकां
NOC दिना आनी अशे खुबशे मुणकार ह्या तांकां ज्यो फॅसिलिटी मेळपाक जाय त्यो मेळपा खातीर वंचीत रावता. ह्या खातीर केन्ना केन्ना आमी पळयता की भाटकार घर विकता भाट विकता मुणकारांक कांय खबरच आसना आनी जो कोण भाट घेता तो कंपाऊंड वॉल घालपाचो प्रयत्न करता आनी अश्यो केसी मागीर जाता. भाटकार मुणकार आनी जो कोण जागो घेतला तेंच्या मदीं झगडी जाता आनी मुणकारांक जे कितें न्याय मेळपाचो आहा तो थंय मेळना आनी खंय तरी मुणकार वंचीत रावता. ह्या खातीर जो पर्यंत मुणकाराच्यो केसी ह्यो पेंडींग आहा त्यो डिस्पोज जायना तो पर्यंत भाटकारांक हो जागो विकपाक मेळना अशें कितें तरी एक कायदो काडपाची गरज आसा. आनी जे आमचे नीज गोंयकार हे मुणकार आसा ह्या मुणकाराच्यो ज्यो केसी आसा त्यो टायम बाउंड जर आमी डिस्पोज केल्यो जाल्यार तांकां खरें आमी सरकार न्याय दितलो आनी आमी त्या मुणकारांक आमी न्याय दितले अशें आमी समजता. डॉक्टर शेट्टी. स्पीकर सर, आतांच जे प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन म्हजे ऑनरेबल कलीग जीत आरोलकारान केला खरेंच खूब म्हत्वाचें आसा आनी त्यांनी इन डिटेल एक्सप्लेन केल्लें आसा. जशें हो मुणकार जो इशू आसा हो खूब इम्पॉर्टंट इशू आसा. म्हाका दिसता प्रत्येक तालुक्यान वचत त्या मामलेदारा कडेन हे केसीस डे बाय डे पायलींग जायत आसा. हो जो ॲक्ट आसा तो 1975 ॲक्ट आसा आनी ताचेर मुणकार म्हणजे तांचें डेफिनेशन क्लियर कट आसा. मुणकार म्हणजे कितें, जो मनीस ते एका घरान रावता ऑन द प्रॉपर्टी विच इज ओन बाय अ लँडलॉर्ड विथ द कन्सेंट ऑफ द लँडलॉर्ड. आणि सेक्शन 8A ऑफ मुणकार ॲक्ट कितें सांगता, पर्सन हू हॅज बीन रजिस्टर्ड एज मुणकार तसो ताका मुणकार म्हणनात अंटील द पर्सन इज डिक्लेअर एज मुणकार. आतां हें डिक्लेरेशन दिवपाक मामलेदाराक कितलोसोच टायम लागता. हातूनच सगळ्यात व्हडलो घोळ कितें आसा, जशें उद्यो आमचे मिनिस्टर रवी नायक सरान सांगलें की मुणकाराक एन्टायटल आसा 300 स्क्वेअर मिटर लँड ऑर 5 मीटर अरावंड हीज आयज आनी म्युनिसिपालिटी एरियेक 200 मीटर घराक जागा आनी 3 मीटर अरावंड द ड्वेलिंग हाऊस. मामलेदार इज द कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी. ह्या मामलेदाराचेर ताका टायम बाउंड फ्रेम दिवपा जाय, एक स्पेसिफीक 3 इयर्स दिवपाची आनी ताचेर कोणी तरी सुपरविजन आसपाची. आणि खुबशे फावटी कितें 2 सेपरेट प्रोसिडींग आसा, डिक्लेरेशन आनी परचेज प्रोसिडींग ही 2 आसतात. सरकारान विचार करपाचो डिक्लेरेशन आनी जी परचेज प्रोसिडींग आसा टू क्लब प्रोसिडींग करपाची, जाल्यारच तो फास्ट जातलो. केन्ना केन्ना डिक्लेअर जाता तो हें म्हणून मुणकार, पण ताचें सगळें फायनल जायना. सेकंडली केन्ना केन्ना मामलेदारान जरी ही ऑर्डर पास केली, एक खंयची तरी पार्टी खूश नासता, आयदर मुणकार किंवा भाटकार, तो मागीर हायर कोर्टाक वता आनी अगेन तो म्हणटा तशेंच तें 50-60 वर्सां कितें जाता, कोण खूश नासता आनी तें ड्रॅग ऑन जाता. खरेंच सरकारान हाचेर विचार करपाक जाय, कित्याक मोस्ट ऑफ द मुणकार जे आसता तांची परिस्थिती खरीच नासता आनी खुबशे फावटी मागीर कितें करता ते भाटकार, तांकां जर आनी हल्ली जो इशू कितें जाला गोव्यान आनी खास करून पेडण्यान बी म्हणजे सगळ्याकूच जागेचो इतलो भाव जाला, कोणी भांगार मागला दिता, जागा कोण दिना आनी त्यामुळे मागीर झगडी जातात आनी तो भाटकार येता आनी त्या मुणकाराक कसो तरी भायर काडटा. तुका कोणाक 15 लाख दिता, 20 लाख दिता आनी एकदां जागा विकून सोंपता. म्हाका दिसता जीत हे असले प्रॉब्लेम खूब फेस करता. आमच्या बिचोलेन इतली म्हारग जावंक नासा, हांव व्हडले फेस करना. पण म्हजी सरकाराक सिन्सियर रिक्वेस्ट आसा, हे जे सामान्य मनशाचे इशू आसा हाचेर सरकारान खूब भर दिवपाक जाय, हाचेर डिटेल SOP करपाक जाय आनी हाचेर स्पेशल जशें आमच्या मुख्यमंत्र्याचें हांव खरेंच अभिनंदन करता. सॅटर्डे सुद्दां आमचे मामलेदार केसीस घेताले. स्पेशल जॉयंट मामलेदार दवरपाचे आनी तांकां टास्क दिवपाक जाय. टास्क दिवपाक जाय की बाबा ह्या टायमान ते डिस्पोज करचे. जशें कोर्टांनी जजांक कशें जर केसीस डिस्पोज केले जाल्यार तांकां पॉयंट्स दिता, सो ते पॉयंट्स दिवंक जाय. आनी हे जर अशी जर आमी एक सिस्टम करीत टायट की बाबा ना तूं अशें काम करपाकूच जाय आनी कोणी तरी सुपर जाल्यार जे केसीस जातले आनी आमच्या खरेंच मुणकारांक न्याय मेळटलो. मुणकारांक न्याय मेळपाक जाय ह्या मताचो आमी न्हय, म्हाका दिसता आमचे सगळे कलीग हेचेर ठाम आसा. जस्टीस ही सगळ्यांक मेळपाक जाय. हेचो अर्थ आमी खंयच्या भाटकाराक त्रास करचे म्हणना, पण मुणकाराक न्याय मेळपाक जाय तो निडी आसता सगळ्याक. देव बरें. स्पीकर सर, हांव उबो रावला. आमचो कलीग जीत आरोलकराचो जे रेजोल्युशन मूव केला रिगार्डींग मुणकार, रायट टू मुणकार्स. स्पीकर सर, हांव मुद्दमून सांगपाक सोदतां, जो मुणकार एक्ट येयल्लो तो जो रायट मुणकारांक रायट आसा तो प्रोटेक्ट करपाक लागून येयल्लो. सामान्य समाजाचे लोक आसा, बहुजन समाजाचे लोक आसा, तांकां खंय ना खंय जो अधिकार मेळपाक जाय त्या अधिकाराक लागून काडलो. आनी तो सुरवातीक हांव मुद्दमून उल्लेख करता ते म्हणजे
शशिकला काकोडकर जी आदली मुखेलमंत्री आसली आनी एकूच वुमन जी मुखेलमंत्री आसली तेंच्यांनी हो जो मुणकारीयल एक्ट जो आसा तो इम्प्लिमेंट केलो आनी म्हाका दिसता आमचो सद्याचो मिनिस्टर एग्रीकल्चर मिनिस्टर रवी नायक हो त्या टायमार तेंच्या वांगडा उपस्थित आसलो. त्या टायमार तेंच्यांनी ह्या मुणकार एक्ट हाडपाक लागून तेंचोय खूब हातभार लागलेलो आसा. तेज्या पयलू जी कोर्टान मॅटर चलताली तेन्ना पासून आमचो मिनिस्टर जो आसा रवी नायक बाब तेणेनूय हातभार लायला आनी गोंयचे जनतेक न्याय मेळपाक जाय आनी जे सामान समाजाचे लोक जे आसा खरेंच तांकां गरजेवंत लोक आसा जशें जीत बापान सांगलें आनी तेणेन उदाहरणां दिली की कशें आजून पर्यंत आमचे जे बारीक समाजाचे लोक आसा तांकां आजून पर्यंत त्रास जाता आनी मुणकार एक्ट त्याच कारणाक लागून हाडलेलो की खंय ना खंय तो बेनिफीट जो 300 स्क्वेअर मिटर जो जागो आसा विलेजीन जावं 200 स्क्वेअर मिटर आसा म्युनिसिपालिटीन हें मेळचें म्हणून. आतां 1975 हो एक्ट जालो, हो एक्ट येयलो आनी आयज आमी आसा खंय, आयज आमी आसा 2025 आनी 2025 वर्सा पासून आजून पर्यंत जो मुणकारेल केसीस आसा ह्यो पेंडींग आसा. आतां 2024 तुमकां सांगता स्पिकर सर की पेंडींग ज्यो केसीस आमी LAQ घालून मागलेल्यो तेन्ना आमकां पळोवपाक मेळलें की 4804 ज्यो केसीस आसा त्यो पेंडींग आसा. नॉर्थ गोवान 2697 आनी सावथ गोवान 2107 इतल्यो केसीस स्पिकर सर पेंडींग आसा. आतां एखाद्यो मातशें कमी जाल्यार आसूंक शकता पण स्पिकर सर हांव एक सांगता की बाकीचेय कलिग्स आमचे तांकांय जाणीव आसा की आयज प्रत्येक म्हटल्यार आमकां पासून कितलेशे जाण मेळपाक येता. आयज हांव सांगपाक सोदता आमच्या मतदारसंघान एकटो म्हाका परत परत येवन मेळटा तेजी 35 वर्सां केस पेंडींग आसा. स्पिकर सर ना हांव मुद्दम आमकां खबर आसा सगळ्यांक खबर आसा स्पिकर सर मुद्दम सांगता की आयज खंय ना खंय आमकां ह्यो ज्यो केसीस आसा ह्यो टोटल काबार करपाक जाय. आतां लास्ट टायम हेच्या पयलू पासून CMान एश्युरन्स दिल्लें, मिनिस्टरान एश्युरन्स दिल्लें की ह्यो केसीस आमी काबार करतले, बेग्यानचे बेगीन क्लियर करतले म्हणून. बट आजून पर्यंत जाल्लो ना. आनी एक सांगूंक सोदता स्पिकर सर आयज खंय ना खंय दिल्लीकार हे जी दिल्ली लॉबी आसा ही येयल्ली आसा आनी ह्यो जो जागो आसा हो मुणकारां सकट घेता. मुणकारांक कांयच खबर ना, मुणकार थंय केसी झगडटा आनी हांगा जागे गेलो. आतां स्पिकर सर हितून जो न्याय आसा हो मुणकारांक मेळना. बारीक लोक जो आसा तो थंय वयता परत परत मामलेदारा फुड्यान नाचता. मात क्लियर ज्यो केसी जावपाक जाय टायमली क्लियर जावपाक जाय त्यो स्पिकर सर आजून जावंक ना. आनी तेकाच लागून जो रोड आसा एक्सेस पाथवे आसा हांव आमच्याच नेवरा पंचायतीची सांगता स्पिकर. आतां रिसंटली एकटो जो देल्लीकार आसा तेणें एक जागो घेतला आनी तो जागो घेवन तो प्लॉटिंग डेव्हलप करता. आयज खंय ना खंय तो जागो जो रोड आसा तो पयलूच्यान आसा स्पिकर सर. मात आजून पर्यंत तो रिजनल प्लॅनान दाखोवंक ना स्पिकर सर. आजून पर्यंत तो जो मुणकारांक रोड वयता तो आजून पर्यंत दाखोवंक ना. हें स्पिकर सर कित्याक लागून जाता आयज खंय ना खंय रेव्हेन्यू ऑफिसर जे आसा तेंच्यांनी हे रोड आनी एक्सेस पाथवे हे नोटिफाय करपाक जाय. आयज सदांच स्पिकर सर झगडी जाता ते काडटा आनी पुलीस स्टेशनार धाडटा. सो हेका लागून खंय ना खंय हो जो कायदो आसा हो कायदो सारको इम्प्लिमेंट करपाक जाय. रेव्हेन्यू ऑफिसर हांव परत एकदां मागता की आमकां स्पेशल रेव्हेन्यू ऑफिसर जावं स्पेशल जो मामलेदार आसा जावं डेप्युटी कलेक्टर हुएवर इट इज तांकां अपॉयंट करपाचें तालुका वायज आनी तांकांच दवरपाचें. कित्याक आयज कितें जाता मामलेदारांक खूब हजारांनी कामां आसता, फाल्यां तांकां खंयचे कामां दिता मागीर ते तितून बिजी उरता. स्पिकर सर हें जावपाक जायना आनी ताकाच लागून हांव डिमांड करता की स्पेशल मामलेदार अपॉयंट करचो एवरी तालुक्यान आनी तेन्नाच खंय ना खंय ह्यो केसी क्लियर जातल्यो. तो क्लियर जाले म्हणटकच ताका दुसरे कामाक लाया, तेच्या पयलू ताका दुसऱ्या कामाक लावपाचें ना. प्लीज हांव मिनिस्टरा कडेन तशेंच CMा कडेन रिक्वेस्ट करता हें जाल्यार ह्यो केसी क्लियर जातल्यो ना ह्यो केसी अश्योच पेंडींग उरतल्यो. I rise to support the demand brought by my colleagues, Shri Ajit Arolkar MLA. As said by my colleagues, I will keep it very short. It should be time bound. आणि आताच सांगला ते प्रमाणे आमच्या मामलेदाराक स्पेशल असिस्टंट मामलेदार दिवंक जाय ओन्ली टू लूक आफ्टर मुणकार केसीस आनी तांकां आनी एक्स्ट्रा ड्युटीज दिवंक फावना. इलेक्शन टायमार प्रॉब्लम कितें जाता ते इलेक्शन ड्युटी आनी कसल्यो ड्युटी आनी मागीर ते केसीस थंयसरूच उरता तारीख पे तारीख. सो तांकां फकत मुणकार केसीस हँडल करूंक दिवंक जाय. दे शूड नॉट बी गिवन एनी अदर दीस. As far as Health Act is concerned,
if you can coordinate with the health minister and the chief minister. As per health act, तू मुणकाराचे घर हा जाल्यार तेका इलेक्ट्रिसिटी आनी वॉटर दिता, पूण they toilet facility is not provided for. तुसोर तो भाडकार येता आनी टॉयलेट फॅसिलिटी दिवंक जायना. सो these 3 things under health act भाडकाराचे ऑब्जेक्शन पासून हा जाल्यार तांकां टॉयलेट फॅसिलिटी दिवचे until and unless the as court case सोपली म्हणटकूच then that time you all see whether he really is the owner. But till then, as long as he is residing in that house, he should be given along with light and electricity and water, even the toilet facility, because these are the basic needs when a person is staying in the house. Thank you, Speaker sir. Prevention. Speaker sir, आज आमचे कॉलेग जीत आरोलकरान जे प्रायवेट मेंबर रेजोल्यूशन हाडलेलें आसा ताका सपोर्ट करपाक उबो रावल्लो आसा. स्पीकर सर, जे मुणकारेल एक्ट प्रोटेक्शन फ्रॉम एविक्शन जे बील जालें 1975 तेजे नंतर ते 2009 एमेंडूय जालें, पण खंयच्याच गव्हर्मेंटान जशें जास्तीत जास्त लोकांक हेजी बेनिफीट जातली अशा तरेचे एमेंडमेंट आजून पासून हाडूंक ना. म्हाका दिसता स्पीकर सर, BJP लेड गव्हर्मेंटा कडेन एक व्हील आसा की अशा तरेचे प्रश्न कशा तरेन डेल्ट करप हें हांवें दाखोवन दिल्लें. आय वॉन्ट टू मेक अ मेन्शन हियर अवर BJP लेड गव्हर्मेंट अंडर द लिडरशीप ऑफ लेट मनोहर भाई पर्रीकर तेंच्यांनी प्रोटेक्शन बील एक हाडलें आनी हें हाडलें तें खासा करून जे एबोल्युशन ऑफ प्रोप्रायटरशीप एंड ग्रांट ऑफ लँड एक्ट 2014 अशा तरेचे एक बील हाडून प्रोटेक्शन दिवपाचो गोंयकारांक एक हेल्प केलें. त्याच धर्तीचेर आयज आमच्या ह्या वाठारांतल्या गोंयच्या लोकांक साल्वार करतलो जाल्यार एक ड्रास्टीक स्टेप आमच्या गव्हर्मेंटान घेवपाक जाय अशें म्हाका दिसता. स्पीकर सर, आमकां दिसता आमचें गव्हर्मेंट ह्या बिलीव करता आनी हे एथिक्साचेर चलता. सर्वे भवंतू सुखीनो आहा म्हणजे सगळे सुखी जावपाक जाय ह्या उद्देशाचेर आमचें गव्हर्मेंट काम करता. पूण हांव गव्हर्मेंटाचे आमचे एक मॉरल बूस्ट करपाक लागून सांगता की अशा तरेचे बील किंवा एमेंडमेंट आमच्या ह्या मुणकारेल एक्टांत हाडप ही आयज काळाची गरज आसा. हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन की हेच्या बद्दल एक डिटेल स्टडी जावपाक जाय. सगळ्या तालुक्यांची तालुका वायज डिटेल स्टडी करपाक जाय. कितल्यो केसी आसल्यो, कितल्यो पेंडींग आहा, कितल्यो रिसॉल्व जाल्ल्यो आसा आनी वॉट इज द रिजन. आयज स्पीकर सर, जेन्ना उलयता आसतना आमदार मातशी स्टडी करची म्हजी रिक्वेस्ट. कित्याक मये जे आसा टोटल एवाक्यू प्रॉपर्टी आशिल्ली ती, पूण आतां कितें जालां तेजे गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी लागल्या आनी गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी लागल्या नंतर ती गव्हर्मेंटान ती आपली न्हय म्हणून ती गव्हर्मेंटान पळय कोर्टान दिला की ती गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी न्हय, ती एवाक्यू प्रॉपर्टी आनी ती कुंज म्हणून तेंची प्रॉपर्टी ती आनी तांकां मुणकार एकट्याक कुळकायत लागता. पूण इथेच गव्हर्मेंटाचे सर्वेचेर नांव लागला तें काडपा जाय. ओके स्पीकर सर, हांव मया बद्दल उलयनासलो. ना ना तो सेपरेट. हांव मया बद्दल उलयना, गोंया बद्दल गोंयकारा बद्दल उलयता की गव्हर्मेंटाक आमच्या व्हील आसा हें दाखोवन दिवपाक लागून हांव एक संदर्भ एक मेन्शन केल्लो की आमच्या गव्हर्मेंटान अशें बील हाडलां हें सांगपाचो प्रयत्न केल्लो. स्पीकर सर, तर आयज हांव अर्ज करता गव्हर्मेंटा कडेन की डिटेल स्टडी करची. तालुका वायज कितल्यो केसी आसल्यो पेंडींग, कितल्यो रिसॉल्व जाल्ल्या आनी कितल्यो पेंडींग आसा आनी हेजेर एक गव्हर्मेंटान क्वीक एक्शन घेवपाक जाय. फास्ट ट्रॅकाचेर घालून गव्हर्मेंट मशिनरी लावपाक जाय, स्पेशल अपॉयंट करपाक जाय. एक्सक्लुझिवली जो स्टाफ आसतलो तो ह्याच कामा खातीर एक्सक्लुझिवली अपॉयंट करपाक जाय. तांकां आनीक खंयचेंच काम दिनासतना आतां सगळे कळीग आमचे उलयल्ले आहा
की हे काम तांकां एक्सक्लुझिवली दिवपाक जाय आनी ह्यो बेगींतल्या बेगीन केसी सॉल्व करपाक जाय. थँक्यू स्पीकर सर. Vijay Sardesai. Speaker sir, without being repetitive, I stand to support what Jeet Arolkar is requesting in this resolution. It is quite straightforward and it is the need of the hour. Adan Tajer, endlessly we can talk, but it is just a repetition of what we talked last year. This resolution has been raised by Mr. Kedar Naik on 9th February 2024. Today is 7th February 2025. Ek words पहिली. The resolution says that the House unanimously resolves that the government conclude all the pending cases under Agriculture Tenancy Act and Munkar Act in a time-bound manner by setting a upper time limit. This will give relief to thousands of Goans who are fighting legal battles for their rightful claims. Speaker sir, हे आणि आयच्या रेझोल्युशनात कांय फरक ना. फरक इतलोच आहा की जो सरकार जीत सपोर्ट करता, जो सरकार अंत्योदय तत्वाचेर काम करता म्हणटा, ते सरकारान बाउन्सर आतां गांव चलयतात, चड करून तांचो तालुका चलयतात. हे डिफरन्स आहा स्पीकर सर. आनी कांयच डिफरन्स म्हाका मेळना. हेच रिझोल्युशन स्पीकर सर तुमचे हांव लक्षांत हाडूंक सोदतां की हीच रिझोल्युशनां पयलीं पास केल्ली तुमी परती हाडूंक जायना. 1 वर्स जालें एक्झॅक्ट रिझोल्युशन पास केलां, बाब केदार नायकान पास केलां. आनी 1 वर्सा नंतर आमी म्हणटात की मुख्यमंत्र्यान येदें व्हडलें काम केलें, बरें केलें, अशें केलें, तशें केलें, आनी कितें केलें? त्या मुणकारांची स्टेट तशी आहा. आनी तेन्नाय मंत्री बाबूश मोन्सेरातूच आशिल्लो रेव्हेन्यू मिनिस्टर. आतां इशू कितें आहा हांगा की स्टेटस रिपोर्ट जाय. स्टेटस रिपोर्ट कितें? अश्युरन्स कितें दिल्लें? अश्युरन्स दिल्लें अशें की आमी टायम बाउंड मॅनरान एक अपर टायम लिमीट म्हणून सेट करतले आनी स्टेटस रिपोर्ट आसतलो. ट्रेडिशनल एक्सेस म्हणटा तो सिनियर मेंबर बाब रवी नायकान सांगिल्लें आहा. इजमेंट रायट म्हणटा ते एक्टान आहा. आनी पयलें म्हणटा तें जें कितें जमीन आहा 300 आनी 200 ते एक्टान आहा. आतां 1971 खंयच्यान आयलें हें म्हाका मातशें समजूंक ना. अरे कट आउट डेट एक्ट आयला 71 खंयच्यान आयलें? लॉ मिनिस्टर शूड क्लॅरिफाय ऑन दीस. I have not understood this part. Act came in 75. From where you all are coming to 71? Yeah. But you are just moving a bill now which is talking of prospective, not retrospective. But how you can bring from 75 to 71? Act Bilut's Island, Act 75 one. Anyway, forgetting, I am not talking the legalese. Advocacy करना. सादे आहा स्पीकर सर. हाका मंत्र्यान एक एश्युरन्स दिवंक जाय की आपूण एक स्टेटस रिपोर्ट दितलो आनी एक मॉनिटरींग मेकॅनिझम घालतलो दुसरे असेंब्ली सेशनाचे पयलीं. इतलेंच रिझोल्युशन, इतलेंच आमकां एश्युरन्स जाय. उरिल्लें आमी सपोर्ट करतात, जें कितें म्हणटा तें आमी सपोर्ट करता. आमी म्हणटात की चड मामलेदार घाल, बेगीन त्यो केसी काबार कर. हें आमकांय जाय, तुमकां जाय तें आमकांय जाय. आमकांय मुणकार निवडून दितात. सो सगळे आमी बी तुमचे बरोबर आहा हातून. पूण फक्त एक की 1 वर्सान हे सरकारान कांयच केलें ना. हे तुमचेच आमदार सिद्ध करून दितात. हे सरकारान तकली सकयल घालून मान देंवन एक्सेप्ट करचें पडटलें. थँक्यू स्पीकर. राजेश फळदेसाय. तेंच रिझोल्युशन 1 वर्स पयलीं पास केलां. क्रूज सिल्वा. स्पीकर सर. नाही फाटल्या आसा जर ती चड उलोवपाची गरज ना की 2 मिनटान उलयता. हां. I rise to support the resolution tabled by Honorable MLA Jeet Arolkar on providing relief to Munkars. Speaker sir, this issue is crucial and I congratulate Honorable MLA for highlighting this. Despite all measures taken, there has been no speedy disposal of cases pertaining to Munkars. Several of the Munkars have not been granted the Munkara rights. As a result, they cannot undertake any repair, renovation of houses, work of their houses. Exactly 1 year, Honorable Minister for Revenue has stated in this assembly that 91 cases has been disposed by Mamladars on Saturday sittings. 2,485 tenancy cases and 2,059 Munkar cases were still pending, which means more than 4,500 cases were pending. I would like to know how many of these cases were resolved and how many new cases were taken up. The other issue that Munkar faces is their traditional access are blocked. Speaker sir, there was a committee appointed
to suggest measures to provide access to public and residents. I request that the recommendation made by this committee be implemented to ensure free and fair access to traditional footpath to houses, fields and other utility places. Thank you. Yes. Sri Venji Vekas. Specific issues आता when it comes to these मुंडकार्स भाटकार जे आहे ते बाट दिता रावपा म्हूण म्युच्युअली दिता पूण ते म्युच्युअली दिल म्हणटरी जायत जाण भाटकार सेल डीड कोताय आनी ती सेल डीड मामलादारा बरें गेल म्हणटरी मामलादार कितें कोता ही पुट्स युअर नेम इन द ऑक्युपंट कॉलमाचेर तुगे नांव घालता बट ही डज नॉट वॉन्ट टू रिमूव द मुंडकार्स नेम फ्रॉम द अदर रायट्स कॉलम. So I think हेजेर काम करपाची गरज आहा. Based on sale deed, we should allow the mamladars to make sure that ते मुंडकारागे जे नाव आहा ऑक्युपंट कॉलमाक घालचे आनी ऑन बेसिस ऑफ द सेल डीड टू रिमूव इट फ्रॉम द अदर रायट्स कॉलम. हें जरी तरी आमी सॉल्व कोता जाल्यार टू गो थ्रू द एंटायर प्रोसेस ऑफ कोर्ट. आय होप वी आर अंडरस्टँडिंग वॉट आय एम ट्रायंग टू से. हो प्रोसेस जरी तर आमी क्लियर करता जाल्यार थ्रू सेल डीड we should able to find a solution that other rights an तुगेलें तें नांव तें आहा तें काडपाक आनी ऑक्युपंट कॉलमांत तें नांव घालपाक जाल्यार प्रोसेस सिम्प्लिफाय जाता आनी मुंडकार केसीस फास्ट रिजॉल्व जावपाच्यो 100% चान्सीस आहाय. This should go on record. I request the honorable minister to work on this specific what I have said and I think we can resolve the problems. Another thing is जेन्ना पुसान मुंडकारा गेले इश्यू सॉल्व जायना बाकरा गेले आनी मुंडकाराले आदले तेंपा तांकां रावपा दिल्लें तेन्ना 1.5 मिटरा वाट सोडली. आतां 1.5 मिटरा वाटेन कांयच जायना. इट इज बिकमिंग अ नायटमेर वेन पीपल हॅव टू रश टू अ डॉक्टर एम्बुलन्स हाडपा जाय गाडी हाडपा जाय. सो रायट टू एम्बुलन्स पांय वाट आनी पांय वाट म्हणटाय तो टॉपीक काबार करपाचो. रायट फॉर एम्बुलन्स डांबराव रस्तो म्हणना तुका हांव पूण वाट 3 मिटराची प्रत्येक मुंडकाराक दिवपा जाय बाकरान हुंच्यानू जाल्यार हुंच्यान तेंटी वाट सोडपा जाय. हें आमी रिजॉल्व करपा जाय गोंयभर सगळ्यांक म्हाका सुद्दां हें प्रॉब्लम सॉल्व जातली. श्री अल्टनी कोस्टा. Speaker sir, I rise to support the private member resolution by my colleague Jeet. Speaker sir, बाब जीत ना आनी बाब विजय ना हे रेजोल्युशन उलोवचे पयलीं म्हाका दिसता एक पॉयंट बाब विजयान 4 पुसा तरी बॉन्सर म्हळे तेगे एक रेजोल्युशन हांव जें उलयता आसतना आनी जितान म्हाका 10 पुसा तरी बॉन्सराच्यो उलयलो. सो गोवन्स हॅव टू लीव अंडर थ्रेट ऑफ फियर ऑफ बॉन्सर्स. हांव दिता बाब जिता कित्याक ही इज फ्रॉम द रुलींग जेन्ना आमगे सरकार येतलो 27 तेन्ना आमी हो बॉन्सर कल्चर म्हणटा आमी काडटले. दीस आय वॉन्ट टू एशो बाब जीत कित्याक बॉन्सर म्हणटा गोंय चड जाले. स्पिकर सर हांव थोडेशे पॉयंट सांगता एक 2 पॉयंट which आमगे बाब क्रुजान आनी दुसऱ्या मेंबरान सांगलां गेल्या त्या वर्साक इन द मंथ ऑफ फेब्रुवारी ऑनरेबल मिनिस्टर हॅड एश्योर्ड अस दॅट विथ ताबडतोब हे जे मुंडकार जे इश्यूज आय केसीस आय तो सॉल्व जातल्यो म्हणून तो आज पासून जालो नाही आनी आय होप एटलीस्ट नाव ही वील सी दॅट द केसीस हॅव बीन सॉर्टेड आउट. हांव एक मुद्द्याचेर मुद्दम उलोवपाक सोदतां जे लास्ट 1.5 months जायत जाणांक हे इश्यू येयला रिगार्डींग दॅट EHN numbers and IL the numbers दिता तेका लागून. I am not supporting those illegal houses or any numbers, but हांव कितें म्हणटा जे मुंडकार आहाय तेमी आज जेन्ना घर कंप्लीट केली तांकां बाबडे आतां लायट उदक मेळना. आय एम नॉट सेयिंग टू गिव नंबर्स टू दोज हावजीस और स्ट्रक्चर्स वीच आर बिल्ड इन इलिगल प्लॉट्स सब डिवायडेड केले तांकां दिनाका. बट हे मुंडकार जे आहाय तांकां म्हाका सुद्दां ऑनरेबल मिनिस्टर मातशें हेजेर आयकोचें की हेंकां तरी त्या नंबरांक तांकां लायट आनी उदक दिचें. हे मुंडकार आहा तांकां यू डोंट गिव टू अदर्स इलिगल प्लॉटां बीन गोरमेंटान दिनाका. बट ताबड कांय नासतना 1 म्हयन्या भितर आतां तांकां सगळें घर बांदलें तें आपणा रूम बांदले तांकां लायट उदक मेळना. डिपार्टमेंट म्हणटा आमकां नोटिफिकेशना प्रमाणे वी कॅनॉट गिव लायट एंड वॉटर कनेक्शन. सो ऑनरेबल मिनिस्टर प्लीज सी दॅट एटलीस्ट फॉर दोज कायद्या मुणकार तें ल्हान घर बांदलां तेंगे हितूंक तांकां हें दिवपा जाय. म्हाका दिसता दीस इज व्हेरी सिरियस एंड गव्हर्मेंट हॅज टू एक्ट ऑन इट. श्री रुजल फर्नांडीस. 27 येतो मरे सरकार. Speaker, sir, I stand to support the private resolution bill by Jeet Arolkar. Speaker, sir, वो जो बिल हाडला हे बरें बिल हे मुणकारांचें बिल हाडला हे केशीच्या बद्दल हे जाता तितले बेगीन तेंचे केशी एक टायम लिमीट धरून तेंचे केशी काबार जावंक जाय. तशेंच
एक्सपिडायट करून. आनी कितें आसता जेन्ना थोड्या लोकांक टॉयलेट जाय आसता आनी खूब जाण हिंगा उलयले की तेंचे कडेन नंबर आहा, लायट आहा आनी उदीक आनी टॉयलेट ना म्हणून. कित्याक एक रिक्वेस्ट आहले की तांकां आतां सांगपाचें की घरान भितर टॉयलेट घाला, कित्याक भायर तो टॉयलेट घालूंक वचत जाल्यार भाटकाराची NOC लागता. प्रॉब्लम ते आनी NOC घरान भितर घालपाक भाटकाराची NOC घेवपाची गरज ना. आतां भायर वचपाचे दीस आतां गेले. आदीं कितें जातालें, टॉयलेट आसताले भायर आनी लोक मागीर भायर वचून टॉयलेटीक वयताले. आतां कितें जालां, आतां टॉयलेट सगळे घरानूच आसता आनी हे टॉयलेट घरांनीच तर घालीत जाल्यार खुबशे प्रॉब्लम हिंगा सॉल्व जातले. तशेंच उदकाचे, लायटीचे तुका हेल्थाक की फॅसिलिटीज दिलेले आहा, तांकां टेम्पररी तांकां लायट उदीक दिवपाक. त्यो फॅसिलिटी घेवन गोवमेंटा कडेन मागता की तांकांय बरे आसले बरे फॅसिलिटी दिवन तांकां सेफगार्ड करचे आनी तेंचे रायट सांबाळचे. थँक्यू स्पीकर सर. येस सर. एक स्पीकर सर. बिगर स्पीकर देन मी. हांव पयलीं उलयतां. मायकल इज अ लीडर ऑफ नॉर्थ गोवा. माय बारीक लीडर. आय स्पीक फर्स्ट. स्पीकर सर. येस. हो एक टॉपीक सदां उलयताय आनी हांव जावन एजसान लायतपाट डिस्कस केला. हांव एक भाटकार पूण मुणकार कायद्याची उलयतां. हांव कित्याक उलयतां, आमचे असो भाटकारान जायत बड भाटकारान आपणाय मुणकारां बरो कुयदाद केला. सगळ्यान केला. आमगे घराण्यान सदां बरें केलां. ताका लागून चड देखून उलयतां. वॉट जीत इज टॉकिंग इज द अदर सायड ऑफ इट. म्हणजे मुणकार आहाय, जे भाटान मुणकार आहाय ते मुणकारान जो तर एप्लिकेशन केलें मामलेदाराक, ताका भाटकार धमकी दिता. कितें धमकी दिता, ताका पयस ते रोड बंद करता, ताका तो घरांतूय भायर सरपा दिना. आमगे वद्दान भाटकार आहाय, जे मुणकार आहाय 300 नी 500 नी 1500 घेवन बसलाय, भाटकारा भितर सरोन दिनाय. आसताय तुमी. एसो मुणकार आहाय जे भाटकारा भितर सरोन दिनाय, ते दादागिरी करताय. हिंगा आहा रेव्हेन्यू मिनिस्टर, तो कितें म्हणटा, I cannot force the munkar to come and make an application before me. The munkar has to come and make an application. Now you have two bang opposite situations where a munkar, if he makes an application, Barka threatens him. There I have a property where munkar is occupying 5,000 out of the 5,000 and he is not allowing the Badkar to come in. How to solve this problem? That said, Badkar will be happy. If the munkar comes, if you make a law where the munkar will be given 300 or 500 by right, he gets all the other property free, he will be happy. Here, the Badkar is using entire full force, munkara test dorpak, आणि आता न्यू सिच्युएशन तयार जाला नॉर्थ गोवा, where Badkar काडटा, बाट डायरेक्ट विंगिता, मुणकारा सुद्दां घेवन एक बोरवेल बिल्डर आहा, तो बाउन्सर घालता आनी कितें करता. बाउन्सर घालता तें डोंट टेक इट लायटली. हेजेर हांव 2 मिनटां उलयतां. स्पीकर सर म्हाका उलोवपा दी. भाटकार म्हणटा तो बिल्डरा दिता, तो बिल्डर काडटा, तेगे नांव घाता फॉर्म 149 आनी तो भाटकार जाता. तो डेल्लीवालो जावं खंयचो, तेका ते मुणकार कांय पडना, तेका थिंग बांदपा जाय, तेका गोंयच मोग ना. बट आमी तेका हेल्प कोत्ताय जाय तें करपाक. कोण हेल्प कोत्ता? आमगेले कोण आहाय ते. आतां तूं म्हणटालो गव्हर्मेंट आहा, पयलीं गव्हर्मेंट आनी कोण आहलो, आतां आनी गव्हर्मेंट आहा. मुखार तेंच फाटले गव्हर्मेंटाक कितें जालें तें मुखेल गव्हर्मेंट येता तो केन्ना चेंज करना. कित्याक तुवें उल्लेख केला, ऑनरेबल मेंबरान एल्टनान उल्लेख केला, आमगे गव्हर्मेंट येतरी आमी चेंज करतले म्हण. हांव हावसा फकत सांगता, हांवें कितले गव्हर्मेंट चयले, देवा कृपेन म्हाका लोकांनी निवडून हाडला, हांवें कितले गव्हर्मेंट चयले चेंज जालोले. फाटले गव्हर्मेंटान कितें चेंज आहा तें मुखेल गव्हर्मेंटान कांय चेंज केला ना. तूं उलय रे, जाय तें उलय रे, पूण हांव तें सांगत तें आयक. हांव उलयत तें सारकें जातलें, कित्याक म्हाका एक्सपिरियन्स आहा. स्पीकर सर, आय जस्ट वॉन्ट टू टेल यू दॅट यू हॅव टू मेक अ लॉ वीच वील हेल्प सच टायप ऑफ केसीस. हितून जे मनशांनी तेणपड केस केल्या, जे मुणकाराक भाटकार त्रास कोत्ता आनी तेका एप्लिकेशन विथड्रॉ करूंक लागता, यू हॅव टू मेक अ स्टडी वाय एंड हाव मेनी केसीस हॅव बीन विथड्रॉन. दॅट वील हेल्प हिम गिव जस्टीस. आमदार आमगेलो रुदॉल्फान म्हणला टॉयलेट भितर बांदपा जाय म्हूण. टॉयलेट भितर बांदपा जायनाय, तेंका भाड्याक जमीन इतली आहा भितरान बांदूं जायना.
जुमीन जायते आहा तांकां भितर बांदपा जाता. आय एम नॉट पुटिंग यू डावन, बट आय एम गिविंग द सिट्युएशन. एज अ Badkar, I am giving you a situation. Now, second part, how will you make a law which will help such type of cases? And latest thing, we have to somehow stop this, because in certain time, now it is the minorities that are having problems. After, even the majority committee will have the problem. Why? The outsiders will overrule even the major community. Speaker sir, I just want to repeat what I am saying. I want you to listen carefully. Now it is the minorities that are going to have the problems. Later on, the majority community will have a problem. Why? Because the outsiders that come in Goa will take over even the majority community. That will be the situation. Therefore, it is in the righteousness that we have to deliberate this nicely and bring about a law, irrespective of party, irrespective of politics, in the name of saving the state from Goa and Goans Mukar. So I would call upon the Revenue Minister. I would request you. Manohar Parrikar had come up with a sunset clause. I was discussing with my friend, colleague. Okay, I will leave it to him. Sunset clause mukello. And government and court on the cases. Munkar cases were sent to the court. Then they were brought back to the Mamladar because the cases were getting rejected because there was no evidence. Irrespective of all this, we have to go beyond this. Threshold, have one session, and we have to do something which will save our state. It is a very kai karana lagun jo cases are lagun tyo property ulle nale tyo property ani vikon hoita le munkara lag ullo. Whatever has happened, but we have to have a comprehensive good decision on this so that the influx of outsiders taking over Goans, now the minorities, then the majorities, will be something which we have to watch for. It is my duty to raise this issue in the House, which I feel in the righteousness that Mukar Sarkizato like Aimun ek ask from the government which is in power and the next government. I would also say that he has made a statement that new government will come. But I have seen, again I am repeating, I have seen continuous governance. Nothing has changed what the previous government has done. Thank you, Speaker sir. Speaker sir. Listen, एक मिनिट मायकल बाबू तुम्ही उलोवपाचें सर ना सांगता एक मिनिट विथ परमिशन हांव कितें म्हणटा स्पीकर सर गव्हर्मेंटान किंवा सभापतीन प्रत्येक आमदाराक एक मुनकाराची ॲक्ट आनी एक टेंडन्सी ॲक्ट विकती घेवन तांकां दिवची. मायकल बाबू Speaker sir. आयच्या ह्या रेझोल्युशनाचेर उलयतना ती मिस्टेक केल्या टायपिंग मिस्टेक. Speaker sir. Yes. Speaker sir, the act is very clear. Goa Munkar Act 1975. What I am trying to say, from when 71 came. 71 चालू झाले ते. 71 comes. सर्वे रिपोर्ट जो केलो पळय न्ही 71तल्यान 73 पर्यंत सगळो सर्वे जाला त्या खातीर तेणी ते 71 म्हटला आनी काय ना 71 ते 71 to 73. पूण खंयचोय कायदो बाकी 75. There was Portuguese law was there. Then 71 Act was the first one. Yeah. That was repealed by the 1975 Act. Okay. Correct. And the appointed date was 12th March, 2nd March 1976, and 1 year prior to that you should have been in the dwelling house. So, but how you can bring 71 now? The question is not bringing up 71. 71 year has come because the 71 Act was there.
Speaker sir, if you look at 75 Act, it says repeal 71 Act. You look at the last repealing. Goa Munkar Act 1975. So, आमी आयज परत डिबेट करता. उगडास येता स्पीकर सर, तुम्ही असले ह्या हावजान आनी तुम्ही आदी हेचेर उलयल्ले आहा. आनी हांव इतलेंच म्हणूंक सोदता की मिनिस्टराचे हेचेर कांय दोश ना. एक्ट रेडी आहा. कोणाक जाय मुणकार जावपाक तेणी वचपाचें. आतां कित्याक जायना मुणकार आमचे चडशे लोक? एक बरेपण भाटकारा कडेन. सेकंडली ते 700-800 मिटरान आहात ते. म्हणजे एक्ट हितून वचोन इकते घेवंक गेले जाल्यार 300 पडले. 300 स्क्वेअर मिटर. सो वेन द भाटकार इज गोइंग टू सेटल or want to sell the land to somebody else at that particular time, ते जाणा आपल्याक 300 न्हू आपल्याक 600 तरी मेवतले. बिकॉज भाटकार वॉन्ट्स टू सेटल. सो आतां ते मामलेदारा कडेन वचत जाल्यार ह्यो केशी तूं फास्ट कर. म्हणजे जितक्यो केशी बार्देजान येयल्या, पेडण्यान येयल्या, तिसवाडीन येयल्या, ह्यो केसी फास्ट कर, एक्सपर्टायट कर. इवन टेल द डेप्युटी कलेक्टर टू क्लियर द केसीस. Tell the tribunal to clear those cases. And जे कोण येवंक ना, they are waiting for that 600, 800, 1000 square meters. हे आमी प्रॅक्टिकली पळयल्ले आहा. स्पीकर सर, अशे कितलेशेच केशी म्हाजे कडेन येयल्ले आहा फ्रॉम डिफरंट प्लेसीस. आनी आय हॅव अंडरस्टूड that particular भाटकार wants to settle, but the मुणकार is saying बाबा आपूण खोशी आहा. खोशी आहा तेका आमी दुखी कित्याक करया इतल्या असेंब्लीन 40 आमदार उलोवन. तेंकां आसुनी खोशी. जेन्ना तेंकां घेवपाक जाय ते भाटकारा कडसून सुबेज घेतले. कित्याक भाटकार त्या टायमार तेंकां 500-600 दितलो. दॅट इज देअर गुड लक. बट द एक्ट इज व्हेरी क्लियर. एक्ट इज क्लियर. 300 meters or 5 meters around the house which they are legally entitled for, which cannot be denied. So आमी जे परतून भाशणां करता आणि म्हणता की मंत्री फास्ट करिना. एक्सपर्टायट ओनली दोज केसीस विच आर ऑलरेडी देअर in the purview of the Mamledar, Deputy Collector, Tribunal. This is within your scope where you can intervene and give specific dates that you have to clear these cases on top priority. Clear the cases within 6 months. We clear the cases within 3 months. अशें तूं तुजे मामलेदारांक सांग आनी तेंकां न्याय दी. Thank you, Speaker sir. Speaker sir, under Rule 16, Clause 1 of, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. By 1 hour. Under Rule 16(1), I move the motion of the extend the duration of sitting of the House 1 hour. The motion is before the House. Those who favor may say aye. Aye. Those who against may say no. I say it. Duration of sitting of the House extended by 1 hour. Yes, continue. Yes, continue. Yes, Nilesh. म्हणजे कलिगान जीत बाबान हाडला ते रेजोल्यूशन खूप महत्वाचें आसा. पूण ते रेजोल्यूशना फाटू हेतू कितें तो म्हाका खबर ना. पूण आमचो जीत बाब खूब सेंटिमेंटल जाल्लो की 2-3 आपणाचे एग्जामन दिले आनी ते टॉयलेट ना आनी तेका घर दिवना, तेका ब्लॉक केला. आतां मायकल म्हणटा आपण येताना सेटल करता म्हणटात, ते घेवन वच तेका. पूण स्पीकर सर, म्हजें इतलें सांगपाचें आसा स्पीकर सर, कायदे सगळे आसतना जे रवी बाब पुतून उलयता, मुणकार ज्यो केसीस आसा, हांव फक्त ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन मागतलो की ज्यो केसीस चालू आसा तेजे बेगीन काबार करपाचें. आनी तेजे खातीर आतां आमचे केपें 3 मामदार आसा. तूं न्यू अपॉयंट करता, हे आयकता हांव, न्यू अपॉयंट करतले तांकां धाडटले. यू एटलिस्ट रिमूव दॅट 1 मामदार, जॉयंट मामदार आहा ताका एक्सक्लुसिवली फॉर मुणकार केसीस दवर, सो दॅट दीस केसीस कॅन बी डन फास्ट अँड फिनिश्ड. आय रिमेंबर रेजनल बाब आतां कितें सांगतालो, सनसेट क्लॉज काडलेलो आनी खूब काडले, केसीस धाडल्यो, पुतून हाडल्यो. इट वॉज अ बिग मॅस दॅट टायम. बट आतां हुएवर हॅव अप्लायड फॉर मुणकारेल केसीस, आय थिंक देर शूड बी अ सोल्युशन टू दीस प्रॉब्लेम्स. आनी जे 1975 एक्टान मुणकार टेनंट जायना, वी आर नाव इन द 3rd जनरेशन. ती घरां आतां ते झगडटा कोणाच्या नांवार करपाचें ते, कित्याक ते ओरिजिनल जे आशिल्ले ते ना, तेंचे खातीर तशें उरता. सो इट इज नॉट ओन्ली दॅट सेंटिमेंट्स आर नॉट देर. आतां वॉट केसीस जीत बाबान सांगल्या दे आर इंडिविज्युअल केसीस आनी तेंचे आनी लिंकेज कोण ना. एक चली आहा ती तेजे आवय बापूय शिवोली एक्सिडेंटान मेले म्हणले आनी सो शी बिकम झेलोन. पूण आमच्या मतदारसंघात एक घर आनी एक घराक 5 जाण भाव. आतां घर कोणाक दिवपाचें हेंची तेंची भितर झगडी आहा. सो म्हाका दिसता एक होलिस्टीक लूक करून
आनी लेजिस्लेचर आमी सगळे लेजिस्लेचर आमचो मेन मुद्दो आसा लेजिस्लेशन करपाचें एक्ट करपाचो आनी बिल पास करपाचें आतां सरकारा कडेन जर आमी मागपाक लागले जाल्यार आमी आनी लेजिस्लेशन कितें आहा सो जीत बाबान एक बरें ड्राफ्ट करून लेजिस्लेशन फुडल्या असेंब्ली घाल तुका जाय तशें आनी आमी पास करया कांय प्रॉब्लेम ना कित्याक तें काम आमचें लेजिस्लेशनाचें बिल करपाचें आनी लोकां खातीर सेवा करपाची सो एज लेजिस्लेचर तूं बिल कर जाल्यार म्हज्या कडेन 2 मिनटां बस आमी बसून करया दोगूय वांगडा नो प्रॉब्लेम फुडल्या असेंब्लीन बिल हाडया तुका जाय तशें आनी मायकलाकूय भितर घेया जाय जाल्यार तुज्या वांगडा करपाक पूण म्हाका दिसता 1975 एक्टा रवी बाब परतून सांगता 71 काडलेलो 75 रिपील करून 75 परतून करतली व्हेरी डेफिनेट सारकें आसा 250 स्क्वेअर मिटर 300 स्क्वेअर मिटर 5 स्क्वेअर मिटर एरिया भाटकारांनी खूब जाणांनी सेटल केल्ले आसा बेज ऑन दॅट जे खंय करना तूं तांकां एडवोकेट बी काडून दी आनी ह्यो केसी तूं फारीक कर ते फुडें वयतल्यो स्पिकर सर इतलें सांगता की जीत बाबाच्या इमोशनाचे भितर ह्यो गोश्टी आसा ऑनरेबल सीएमान हांकां जे बाबूश बाब आमचो मिनिस्टर आसा मामदार जो आसा ते न्यू घेतले आनी करतले सोडून एक्झिस्टींग मामदाराचो जो स्कोप जे रेवन्यू कितें दिल्ल्या साजा दिल्ल्या ते डिस्करेज करून एक मामदार एक्सक्लुझिवली फॉर टेनन्सी आनी मुणकारा एक जी केसीस तेंचे कडेन पेंडींग आहा तांकां एवरीडे रिव्यू घेतलो जाल्यार म्हाका दिसता खुबशे सोल्युशन हेजे जातले थँक्यू स्पीकर अन्य मंत्री I'll just be very brief. Speaker sir, I rise to speak on the private members resolution moved by my colleague Babjit Arolkar. And on the protecting rights of Munkar. I'll just be very, very brief. Ek muntai te sadya data cholyar there is almost 52,000 cases pending. And khas karun the highest is in Salset. Second is in Ponda. Somehow I believe ki there is inefficiencies in total 52,000. No. हांव दित तुका आयक दित रे हांव आन्सर ना दित रे हांव तुका वगीत दिता म्हणून नाका तूं हावजान उलयता तूं विथ प्रूफ प्रूफ दिता कितली पेंडिंग आहे तुगेले अरे तुका सांगता आयच्या घडीक पेंडिंग केसीस 2408 ना हांव सालसेट सांगता आंकडो दित तुका हांव बरें वगीत सांगना पयलीं दी बरें स्पीकर सर आतां हांव तुका तालुका वायज ब्रेकअप दिता NNC 2 केसी आहाय त्यो तूं आतां मुणकाराचें चलना तूं वगीत आतां ह्या हाडूं नाका त्या ती सांगता वगीत तुका कितें जालां खबर आहा तूं आपूण फिगरां उलोवन दाखयता आनी आपूण जशें सारकी फिगरां हाडल्या माहिती दिनाकात किची म्हायती कित्याक दिता हांव 52,000 cases including the tenancy right तुका परत सांगता इट इज नॉट 52,000 इट इज 2,408 talking about 381 आहा बार्देसान 500 आहा पेडण्यान 150 आहा 76 आहा फक्त ही इज टॉकिंग अबाउट खास करून मुणकार केसीस उलयत मत हांव मुणकार केसीचेच सांगता टेनन्सी रायट अंडर टोटल सिस्टमाचे उलयता हांव तुका तूं मिक्स करू नाका तो पत्रा भायर गेलो हांव मिक्स उलयना हांव सालसेट उलयता हांवें रिकॉर्ड काडून चोयला सालसेट हॅज द हायेस्ट तूं टेनन्सी मदीं हाडूं नाका कन्फ्युजन हांगाच आहा टेनन्सी इज ऑल्सो पार्ट ऑफ द सेम ना स्पीकर सर दिस इज निव्वळ पळय बरें फाटल्यान बसता ताका टेनन्सी सेपरेट लेजिस्लेशन स्पीकर सर मेन म्हणटाय ते ह्यो केसीस पेंडींग आहाय आतां वेन यू लूक एट द सिस्टम why are these cases pending बाब रवी नायकान जे त्या वेळार कायदे हाडले बेसिकली स्पीकर सर हितून चोयल्यार जे लुक्स लायक जे फ्रिक्वंट जे थिंगाचे मनीस ट्रान्सफर जाताय नाव वाय आर दीस पीपल ट्रान्सफर्ड दॅट इज वन ऑफ द मेन रिजन त्या वेळार जेन्ना दॅट पर्टिक्युलर ऑफिसर फॉर स्मूथ हियरिंग ऑफ केसीस जेन्ना ऑर्डर दिवपाक जाय त्याच नंतर तांकां ट्रान्सफर करता वेदर दीस इज डन political interference or for what we need to make sure जे present policy जे सरकार आहा जे सरकारली with regards to change of zone in RP also this is also creating a lot of tensions there is no clarity speaker sir जे बाब revenue minister जे सांगलेले last year where what Kedar Naik had moved this you had given us assurances I am reading your assurances you said that the tenancy, Munkar and tenancy cases, I'm talking both, Munkar and tenancy cases would be expedited and cleared within 1 year. This is what you said. Speaker sir, no, you said all would be cleared by 1 year. I'm talking about Munkar tenancy. You said you would clear it all within 1 year. You said ki it would be ensured that adjournment pordata will be not more than 3 adjournments. This is also part of your statement. Speaker sir, you said that next hearing would be not more than 10 days.
All these things were told, Speaker sir. And today there are these many cases pending in the Revenue Office. If we look generally, that 1 in 14 there are cases of changing in 48 hours. So why not this? Speaker sir, if a land banker can change his cases of 1 in 14 in 48 hours, then amgele kul munkarak, why should they struggle? What are the innovative ways? Last year this was bought. After this, we are going to speak next year again. Does the government have any action plan to make sure that these cases, they fast track zatlam? Yes. Mandi Mantri. Speaker, sir, I stand to reply to private members' resolution moved by MLA Jeet Arolkar. The Goa Munkar Act allows Munkarians to acquire up to 300 square meters or 5 meters from outer wall of the dwelling house in the village panchayat area and 200 square meters or 2 meters from the outer wall of the dwelling house in municipal council areas. The adjudication of applications under this act is vested with the Mamladars, joint Mamladars of the respective talukas. Under this act, a Munkar can seek a declaration of rights. It grants them the right to purchase their dwelling house, also recognizes customary easements, ensuring traditional access routes to the dwelling house. The onus is on the Munkar to provide evidence of long-standing access when disputes arise. Thus, the Act inherently safeguards the traditional access rights of Munkars to their residence, as the recognition of Munkar rights and the rights to purchase a dwelling house, as stipulated under the Act, also includes the preservation of these customary access routes. Further, to strengthen implementation, the government has constantly undertaken efforts to identify and register Munkars under Section 29. A comprehensive exercise has been conducted over 45 years to formalize their rights. Additionally, to expedite the disposal of Munkar cases, the government has issued an order on 14/9/2022 directing revenue officials to limit adjournments to 3 per case and schedule hearings every 10 days. Designate special Mamladars to exclusively handle Munkar cases. Conduct hearings on Saturdays for faster disposal. Prioritize cases pending for over 3 years for day-to-day hearings. Link officers to continue hearings in case of leave or transfer of presiding officers. Ensure final orders are delivered within 30 days of the final hearing. Monitor disposal through additional collectors and submit regular reports. Implement the court monitoring case app for transparency. Reviews are regularly conducted, delays are minimized, and arguments in old cases are promptly scheduled. Over the past 2 years, despite additional responsibilities, Mamladar have effectively processed Munkarial cases. Let me put some figures in front of this House. Since we took over in 2022, I will just read the figures. The opening balance, this is throughout the state, the opening balance was 2,845. Then we received fresh applications of 1,886. Disposed cases are total 2,323. And pending cases are 2,408. Now these pending, now you will see why it is pending cases. These are not the pending cases, old cases. These are basically new cases, fresh cases. Every day, we receive fresh applications. It is important to note that the Act does not prescribe a specific time limit for submitting application. As a result, while cases have been disposed of, new cases continue to be registered with the Mamladar, leading to a continuous inflow of matters. Since there is no sunset clause for filing new Munkarial applications, the number of pending cases is increasing in spite of disposing the cases promptly by the Mamladars. Given these efforts, I request the Honorable MLA to withdraw the private member's resolution, as the government remains fully committed to protecting the rights of Munkars through effective case disposal, safeguarding traditional access, and ensuring strict enforcement of the Act.
पडटा हे रावता न्हू देज नो सनसेट क्लॉज. स्पीकर सर, येस स्पीकर सर, हांव फक्त मिनिस्टरान सांगलाच तेजेर हांव हायलायट करता थोडोसो. ओके, बाबजीत आरोलकर हाणें आपलो मुणकाराचेर आयचे जे प्रायवेट रेजोल्युशन मांडलें, प्रायवेट रेजोल्युशन मांडटा आसतना तेणी आपली बऱ्योच व्यथा व्यक्त केल्यो. आसतली एखादी दुसरी केस, हांव ना म्हणना, म्हणजे जशी थंय प्रत्येक वेगवेगळ्या मतदारसंघान एखादी दुसरी केस किंवा 2-4 केसीस आसतल्यो जांकां भाटकार त्रासूय दिता आसतले. प्रत्येकान हांगासर आसलेलो सगळो प्रत्येक MLA जो आसा पळय न्ही, हो मुणकारांच्या इन फेवरान जावपाक जाय ह्याच भावनेंतलो आसा. ताका लागून निलेशान तर म्हटलें की नवीन लेजिस्लेचरूय मूव करचें, बट आसा त्या लेजिस्लेचरान हांव कित्याक हें सांगता की ऑक्टोबर 2022 पासून तुमी जर एकदां स्टेटस पळयशात, वगीत लिडर ऑफ ऑपोजिशन 52,000 बीन खंयचो फिगर हाडलो म्हाका खबर ना. हांव मुद्दाम म्हूण ओपनिंग केसीस 2022 प्रत्येक तालुक्यांत कितल्यो आसल्यो, रिसीव परत डिस्पोज कितल्यो जाल्यो त्यो सांगता आनी नवीन केसीस कितल्यो जाल्यो त्यो मुद्दामून सांगता हांव, फक्त लोकांक कळपाक जाय म्हणून. तिसवाडीन ओपनिंग केसीस आसल्यो 522, डिस्पोज जाल्यो 489, नवीन केसीस रिसीव जाल्यो 348 आनी आतां बॅलन्स आसा 381. म्हणजे 2 वर्साच्या भितर सगळ्यो केसीस ज्यो आहा 100% आमी कवर केल्यो. ही अचिवमेंट आहा सरकाराची 2 वर्साच्या भितर, हें कोणूच पळयना. दीस इज अ बीग अचिवमेंट ह्या सरकाराची, 2 वर्साच्या भितर ह्यो डिस्पोज करप म्हणजे. त्या खातीर बार्देसान 699 आसल्यो, 600 केसीस डिस्पोज केल्यो, 401 उरल्या, आतां 500 केसीस बॅलन्स म्हणटा तो, 400 केसीस नवीन आयल्यो. ओके, पेडण्यान 205 केसी आसल्यो, भितरल्यो 185 केसी आमी क्लियर केल्या. तुज्या लोकांक सांग केसीस घालपा खातीर आमी टायम टू टायम तेणी सांगला पळय. आतां विदीन 3 इयरींग भितर 3 वर्साच्यो जर केसीस आसत डिले जाल्ल्यो आमच्या कडेन जाल्यार दर 10 दिसांनी डेट दिता, दर 10 दिसांनी, आनी 3 इयरिंगांनी केस डिस्पोज करता, 3 इयरिंगांनी. फक्त तेणी हय म्हणजे तें सांगलें पळय, पेडण्यान 205 आसल्यो, 185, बट 130 नवीन आयल्या आनी 150 उरल्यो. आतां 70 5 केसी आसल्यो फक्त, आनी आमी 18 केसीस नवीन आयल्यो, त्यो धरून 17 डिस्पोज केल्यो, 70 फक्त 6 केसी उरल्या. बिचोलेन 94 केसी आसल्यो, आमी 95 क्लियर केल्यो, 122 लोकांनी नवीन घातल्या म्हणून 121 उरल्या. तुज्या पूर्ण सालसेतीन 601 केसी आसल्यो, 449 केसी 449 क्लियर केल्यो, 396 नवीन घातल्यो, 548 आसा आतां. फोंड्यान 360 आसल्यो, 219 क्लियर केल्यो, 204 ॲड जाल्या, 345 जाल्यो. सांग्यार 36 केसीस आसल्यो फक्त, भितरल्यो 33 केसीस क्लियर जाल्यो, 27 लोकांनी नवीन एप्लाय केले, 30 केसी आसा. केप्यां 48 आसल्यो तुज्या. ओके, परत 50 केसीस क्लियर केल्या, 98 लोकांनी एप्लाय केले, 96 आहा. काणकोणान 106 केसीस आसल्यो, आमी जवळपास 57 क्लियर केल्यो, 54 लोकांनी ॲड केल्यो, 103 नवीन केसीस जाल्यो. बार्मागुवा तालुक्यान 137 केसीस आसल्यो, आमी 125 क्लियर केल्यो, आतां 84 केसीस नवीन घातल्या, 96 उरल्या. धार बांदोड्यान फक्त 8 केसीस आसल्यो, भितरल्यो 2 डिस्पोज जाल्या, नवीन 4 आयल्यो म्हणून 10 केसी उरल्या. टोटल केसीस 2845 आसल्यो, 2323 केसीस आतां पर्यंत क्लियर केल्या, फक्त 2 वर्सांनी. हांव सांगता म्हणजे ऑक्टोबर 2022 पासून टील डेट. हाज्या खातीर मिनिस्टरान जें सांगलां पळय न्ही, शेनवार आनी आयतार मामलेदार ऑफिसान आसा, मामलेदार ऑफिसान वर्किंग करता. जो सांगलो इंटेन्सली कोणूच ट्रान्सफर करिना, वयल्यान आमचें म्हणणें आसा त्यो केसीस क्लियर कर, मागीरूच ताका ट्रान्सफर करता. आसलेलो कंटिन्युअस दुसरो जो येता पळय न्ही तो हियरींग सेम कंटिन्यू करता, खंयसरूच करिना. इवन दो दोनूय म्हणजे तिसवाडी आनी सालसेत हाज्या खातीर एडिशनल कलेक्टर, म्हणजे कितें जाता एकदां हे कलेक्टर बिजी आसता त्यो केसीस चड आसत जाल्यार त्यो एडिशनल कलेक्टरां कडेन केसीस, कारण दोनूय तालुके व्हडले आसा, ह्यो एडिशनल केसीस तेंच्या कडेन दिल्या आनी ताका स्पेशल इन्स्ट्रक्शन आसा. इवन दो तेंच्या CRान सुद्दां त्यो कितल्यो केसीस डिस्पोज करता पळय न्ही तो तांकां एडिशनल प्लस पॉयंट आसा, अमक्यो केसीस आपूण डिस्पोज केल्यो म्हणून. हें हांवें एकाच खातीर सांगलें. दुसरें जें तुवें विचारलां पळय न्ही 2-3 गजाली हांव मुद्दामून हांवें त्या खातीर मुणकारीयल एक्ट हांव घेवनूय आयला, म्हणजे पात्रांवान सांगलां सगळ्यांक म्हणलो एक मुणकारीयल एक्टाची कॉपी दी तांकां वाचूनय म्हणून. हांवें डिटेलान एक्ट पळयला आनी एक्ट घेवन आयला. तुवें जे 2-3 विशय मांडले ताजेरूच हांव मुद्दामून उलयतां. बाप जितान एक मिनिट, तुजो पेपर हांगा खंय पडला. सॉरी खंय
खंयचो तो ना हो जालोच तुवें विशय जे मांडल्या पळय न्हू तितूर करून तुवें सांगला लायट उदक आनी टॉयलेट मुणकार म्हणून जो डिक्लेअर्ड जाला पळय न्ही 1971च्या सर्वे पयलीं सर्वे जाल्लो अदर रायट्सान तेजें नांव आसा हांव तुका सांगता मुणकार जो ओरिजिनल मुणकार आहा तेका लायट उदक आनी टॉयलेट पंचायत एरियेन तेका जर 5 मिटराच्या भितर जर टॉयलेट बांदपाक जाय भाटकाराच्या एनओसीची गरज ना भाटकार इतरू शकना आतां तो एक भाव आसलो 2 घरां दुसरें घर बांदलां दुसरें घर तेच्या मुणकाराच्या हितूर पडना म्हणून कदाचित जाय पडटा आसता तेका बट ओरिजिनल जो मुणकार आसा ताच्या घर इवन दो मुणकारियल ऑर्डर पास जावंक ना अदर रायट्सान तेजें नांव आसा सुद्दां लायट उदक आनी टॉयलेट हेका तेजी गरज ना डायरेक्टली तेज्यान घेवं येता सरळ सांगता एनओसी तेका गरज ना ओके दुसरें फक्त एकूच सांगलें पळय न्ही एसओपी स्टँडर्ड प्रोसेस ठरलेलो आसा आमचो थोडोसो प्रोसेस म्हणजे सेल डीड आनी परचेज ऑर्डर हितूर जो थोडो टायम वयता तो आमी आजुनूय फास्ट ट्रॅक करपाक लायता ओके तिसरी केसीस तशें पळोवंक वचत न्ही जाल्यार आमी बऱ्योचश्यो केसीस ह्यो सगळ्यो केसीस ह्यो टायम टू टायम सगळ्या मामलेदारांनी आनी खूब बऱ्या पद्दतीन सगळें काम करपाक लागलेलें आसा ती सगळ्यो मिनिस्ट्रान सगळें एक्सप्लेन केलां A to Z हाजेर ओके डिटेलान सगळें एक्सप्लेन केलां तितून हांव डिटेलान वचना न्ही एकूच तुवें जें सांगलां पळय न्ही एक्सपडायट द पेंडींग केसीस अपील्स आमी ऑलरेडी एक्सपडायट केल्यो प्रिपेर द फ्रेश स्टेटस रिपोर्ट ऑफ द ड्वेलिंग युनिट्स आमी आतां जर ड्वेलिंग युनिटाचो करपाक गेले न्ही जाल्यार जातलें कितें तूं म्हणटा तसो प्रत्येकान 4-4, 5-5 घरां बांदलेलीं आसा आनी हांगासर एक्ट सेज डॅट इट इज बिफोर द 1971 आतां त्या खातीर सांगलें म्हणजे हांगासर प्रॉब्लेम कसो आहा तेंच्यांनी जर 3 घरां बांदले आसत जाल्यार त्या भाटकारांनी तेणी एक घरा खातीर 300 स्क्वेअर मिटर जागा दिवपाक जाय कंपल्सरी कायद्या प्रमाणे दिवपाकूच जाय इट इज कंपल्सरी टेनन्सी आनी मुणकारियल मिक्स करूं नाका हांवें ताका तेंच सांगलें मुणकारियल इजन कंप्लिटली ताका दिवपाक जाय त्या ती वेगळो स्टेटस करप वा आतां वेगळो सर्वे करप हें तशें पळोवंक वचत जाल्यार तें खूब कटकटीचो विशय आसा कारण हे बेनिफिशियरी लेजिस्लेशन पास केल्लें 1975 म्हणजे 1976 लागू जाला एक्झॅक्टली ओके इम्प्लिमेंटेशन 1976 तुवें तिसरें मागला पळय न्ही एक्सेस फॉर द मोटरेबल एंड ट्रेडिशनल पाथवे हांव मान्य करता तूं एक म्हणटा तितून कारण आमी फक्त 1.5 मिटर वाट तेजी ट्रेडिशनल आहा ती पब्लीक रोडा पासून तेज्या घरा पर्यंत आतां जाला कितें तर दुसऱ्यान येवन थंय घर बांदलें म्हणून ताका जी पाथवे उरोंक ना आमचे मामलेदार एकदां ऑर्डर पास करता आसतना फक्त 300 स्क्वेअर मिटर घराचीच जागा करता पाथवे जो तो एकदां क्लियर करून दिना मिनिस्टरान आनी हांवें सकाळी डिस्कस केला हेन्स फोर्थ ऑर्डर पास करतना आमी घराची 300 स्क्वेअर मिटर किंवा 200 स्क्वेअर मिटर इन म्युनिसिपल एरिया आनी ताका पाथवे कमीत कमी 1.5 मिटर जो 1.5 मिटर हितूर कायद्यान आहा तो ताका तेज्या हाज्या पर्यंत वयतलो पब्लीक रोडा पर्यंत तो हाज्या फुडें ऑर्डर पास ताका डिमार्केट करून दिता हेन्स फोर्थ हाज्या फुडल्या ऑर्डरीन डिमार्केट करून म्हणजे परत दुसऱ्यान कोणी आनी मदीं घर बांदूं नाका दॅट इज अ ट्रेडिशनल पाथवे फॉर हिम मागीर तो भाटकाराक सांगून आनी तेंच्या भितर बरो जावन तो 3 मिटर घेता आसत बरी गजाल बट 1.5 मिटर आमच्या कायद्यान पयलींच्यान आसा तो आमी पब्लीक रोडा पर्यंत दिता ओके स्पेशल टास्क फोर्स मॉनिटरींग कमिटी आमी फक्त हितूर एकूच आसा की तेणी जर परचेज ऑर्डर घेत डायरेक्टली परचेज ऑर्डर घेत जाल्यार डायरेक्टली तो आपलें घर स्वताचें डायरेक्ट बांदूं शकता कांयच फक्त आतां फास्ट ट्रॅक मॉनिटरींग जें आसा पळय न्ही हांव आनी मिनिस्टर स्वता दोनूय कलेक्टरा कडल्यान टायम टू टायम फॉलोअप करीत आसा आमचो तर टार्गेट आसा हांव सरळ सांगता की मुणकारियल जे आसा पळय न्ही सगळ्या जाणांनी एप्लिकेशन घालची कोणाकूच घालूंक आजून कोणीच आडोवंक ना आमी जाता आसत जाल्यार डिसेंबर 2026 पयलीं सगळी 100% क्लियर करपाची तयारी आसा 100% आमी क्लियर करता त्या खातीर भाटकारांक भियोनाका म्हणून सांग भाटकारांक भियानास तर घाल म्हणून सांग मुणकारांनी घालची एप्लिकेशनां ताका क्लियर करचें पडटा हें सगळें सांगल्या उपरांत हे सरकार सपोर्ट म्हणजे मुणकारीचो एक्ट आसा पळय न्ही तो इम्प्लिमेंट करपा खातीर सरकार सदोदीत तयार आसा म्हाका दिसता आमी आज मुणकाराक मॅसेज दिवची पडटली भिवपाची गरज ना म्हणून ही मॅसेज मुणकारा पर्यंत वचपाक जाय जाल्यारूच तो जे आसा पळय केसी घालपाक फुडें येतलो आमी कोणी तर ताका सपोर्ट करपाक अदरवायज तेजो इंट्रस्ट वेगळो आसा ती 800 स्क्वेअर मिटर जागा हाडून बसपाचो आनी कितें ताका आमी कांयच करूं शकना आमकां ताका सपोर्ट करपाक जाय 300 स्क्वेअर मिटर जागेक पंचायत एरियेन 200 स्क्वेअर मिटर म्युनिसिपल एरियेन तितके आमी करूं शकतले डेफिनेटली सरकार कायदो जो आहा तो कायदो फॉलो करून इम्प्लिमेंट करपा खातीर सरकार तयार आसा आनी सरकार तितके करतले हाजो हांव तुका विश्वास दिता इतकें सगळें कन्सिडर करून म्हाका दिसता म्हणजे हाका वेगळे आनीक लेजिस्लेशनाची गरज ना आसा तितकें म्हणजे परत जशें मंत्री रविबाब नायक सांगता की तुमी परत एकदां काडून सारकें वाचूंक जाय फरक इतकोच आसा अवेरनेस आनी कितलो अवेरनेस करतले
हो अवेअरनेस आमी इतक्या मोठ्या प्रमाणात दवरला की कंटिन्युअसली आमी तर म्हणटा आतां परत एकदा आज आयचे सगळे फाल्यां प्रेसाक वयतलेच आनी सगळे आयच्या सगळ्या आयकल्या उपरांत कोण मुणकारे प्रत्येकान ठरोवपाक जाय की बाबा आपलो घर नंबर आपल्या नांवार आसा, घरातली जमीन आपल्या नांवार ना, विशेष करून तुज्या पेडण्या तालुक्यांत रावपी लोकांनी जाय जाल्यार ठरोवचें ना तेंच्यांनी एप्लाय करचें. आतां उरलेली 3-3 घरां 4-4 घरां ते तेंच्यांनी ठरोवचें पडटलें. मागीर आमी टेनन्सी सोडून दितले आनी 3 घराची जागा वॉटेवर तितून हांव वचना. बट मुणकारा खातीर आसलेलो कायदो इम्प्लिमेंट करपा खातीर सरकार म्हणजे सामको जलद गतीन म्हणटा तसो आमी तत्पर रित्या आमी इम्प्लिमेंट करपाक तयार आसा. वा आमी अवेअरनेस जाय आसा जाल्यार आनी कसो अवेअरनेस करचो जाल्यार सांग. वी आर रेडी टू डू द अवेअरनेस ऑल्सो. Small clarification. Kida, there was only one thing was Honorable Chief Minister was saying 300 meters, 200 meters. I want to make one thing clear. Section 16 of your Munkar Act says 300 meters or 5 meters from the outer walls of the dwelling house. It can be more than 300 also. Yeah, of course. Hear it. 300 meters in village panchayat area, otherwise from the 5 meters in the village panchayat area, village 2 meters in the municipal area. 202 meters. 202 meters. Whichever is greater. Whichever is greater. Whichever is greater. Otherwise, if you keep saying 200, 300, Mamladar will go with 300. No, it is true. Legislature तशें आसा. Okay? त्या खातीर म्हाका दिसता हे सगळे कन्सिडर जर करीत थाळा फाटी घेतात. रिक्वेस्ट केलं तुमकां ते एकूच फक्त ऍड करता. PM स्वामित्व योजना जी माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीचो त्यांनी उल्लेख केलो, जी आबादी एरिया असले बट त्यांच्याकडे आपले जमनीचे रिकॉर्ड असले बट तांच्यो जे सर्वे नंबर्स आनी हे ते नासले तांकां रिकॉर्ड रेडी करून तांचेच तांकां दिवपाक जाय. त्या खातीर PM स्वामित्व काडल्या आनी कितलेशा देशभरांतल्या लोकांक पयले फावटी आपल्या जमनीचे रिकॉर्ड मेळपाक लागल्या. हांगा जाला कितें गोंय दिस इज अ युनीक केस. लोकां कडेन जवळपास म्हणजे 150-300 वर्साचे सुद्धा रिकॉर्ड लोकांकडे अवेलेबल असतात. इतके रिकॉर्ड अवेलेबल असतात गोंयांत. म्हणून तो वेगळो फक्त PM स्वामित्व खरोखरूच बरी योजना आसा. पयले फावटी लोकांक आपली जमनीचे रिकॉर्ड मेळ्ळ्या. त्या ती गोंयांतूय बी आमी जी सनद दिता पळय परचेस सनद, दॅट इज एन लँड रिकॉर्ड, म्हणजे त्याच्या जमनीचो हक्क हो डायरेक्टली आमी ताका दिता. येस. ओके. स्पीकर सर एकूच सांगूंक सोदता, त्या टॉयलेटीचे सांगले जे डायरेक्टली दिवंक शकता एकटा नासा, पूण टॉयलेटी खातीर NOC मागपा खातीर मामलेदारान घातलेल्या कितलेशेच केसी जाय जाल्यार हांव एक लिस्ट दिता. परत एकदा सांगता, हियरिंग घेवपाक नाका. तुका परत एकदा सांगता, पंचायत एरियेन तुज्या आपल्या घराच्या 5 मिटराच्या डिस्टन्सान टॉयलेट डायरेक्ट बांद. हाडूंक येता आसत जाल्यार पुलीस कंप्लेन दी. ताका कोणूच NOCची गरज ना. हांव फक्त सांगता, परत सांगता, मुणकाराचें घर, मुणकाराचें ओरिजिनल मुणकाराचें ओरिजिनलच हां, ताका गरज ना. हांव जाय जाल्यार मामलेदाराक इन्स्ट्रक्शन दिवपा लायता. आनी अवेअरनेस म्हटला ते म्हाका दिसता विलेज वायज हे न्यू आतां फास्ट ट्रॅक केला ते अवेअरनेस प्रत्येक विलेजींनी करपाची गरज आहा. कित्याक लोकांक भियातात. आमदारान इनिशिएटिव्ह घेवपाची आनी प्रत्येक आमदारान आपापल्या एरियेन आसलेले करपाचे ना. कित्याक लागून सांगता, लोक भियातात टेनन्सी इतले फास्ट जर तांकां कळत 3 हियरिंगांनी जाता जाल्यार डेफिनेटली सगळे घालतले. भिवपाची गरज ना ताका सांगले. सो हांव विड्रॉ करता एश्युरन्साचेर. थँक्यू. तुम्ही पळयतात GNH.